तुझे सर्गीचे आमकां सर्वांक एकवटावचे आमकां सामी मोडून पेल्याक दिवंक पावचे जेवण सासणेची दिवचे आमकां सामी मोडून पेल्याक दिवंक पावचे जेवण सासणेची दिवचे तुझ्या जीवनात आमकां पोशीत कर म्हूण लालयता नव्या जीवन भर म्हणून मागता जिल्ले पळयणार आमकां बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्यात जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमच्या सोबे असो तुमच्याय सवे आसो जेजू ख्रिस्ताई मुगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो जीवन आणि सियाना ही दोगां तरणाटी हांगासर लग्नाच्या पवित्र सक्रामेंतांत एकवटच्याक ह्या देव मंदिरांत आयल्या तांकां तुमच्या नांवान हांव स्वागत म्हणटा तशेंच जीवन आनी सियाना तुमी आज हांगासर देवाच्या नांवान एकामेकाक लग्नाची उतर भास दितात जीवन पर्यंत मोगान आनी विश्वासान जी येतल्यात एकामेकाक सांगात दितल्यात म्हणून तुमी भास दित आसतना तुमचेर देवाचे आशिर्वाद पडूं आनी क्रिस्त आमचो सोडवणदार मनीस जाल्लो आमचो सगळें आसा तो देव तुमकां आपल्या कुरपेन भरूं साक्रामेंताची कृपा तुमकां लाभता आसतना सदांच त्या कुरपेन जिवच्याक आनी एक नवें आनी सोबीत भावार्थी कुटुंब बांदून हाडच्याक तो तुमकां इती करून दिवं म्हणून आमी तुमचे वसत मागता तुमी एकामेकाचें समर्पण करता आसतना देवा लागीं तुमी आसात आनी तुमी देवाची भुरगीं म्हणलें सत मानून घेवन मोगाची साक्ष जावच्या तुमकां आपोवणें आसा आज जेजूच्या आपरगट्टेचें फेस्त आमी आचरण करता एपिफानी म्हणजे जेजू आमा समेस्तांचो राय तो आमचो देव म्हणलें सत आमकां परगट जालें आनी त्या रायांनी ही परगटणी केली मात्र न्हय जेजूक ते वळखले आनी ताका तांणी नमस्कार केलो आनी काणिको भेटयल्यो एका नेकेत्राच्या उजवाडान थंयसर ते येवन पावले तुमी सोम्याच्या त्या उजवाडान जिवच्याक एकामेकाक तुमी नेकेत्र जावच्याक आनी जिणयेची वाट सुगम रितीन चलच्याक तुमी एकामेकाक सांगात दिया आनी थंयसर सोमी तुमकां मेळटलो देखून सोम्या लागीं मागा आमी सोमेस ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरें वांटो घेवच्याक देवा मुखार पातकी म्हणलें वळखून घेवया नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवंक आतां आयतीन जावया आमच्या बातकांच्या मुखार मागून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट तोंडान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या बसत भगवंत सदांचांक कुवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Somiya kaklud
सविया काकुत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उंचही आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळ्यांच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका निमस्ता तुझ्या दूर वैभवांपासून आम्ही तुका वाकणता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एकाने केंद्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली ताच्या वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखूंक पावले हांव तशेंच एक दीस तुवें महिमेवन तुजे महिमेवन मुखामळ रूप पळोवन निरंतर आनंद भोगूंक आमकां पावय. आज लग्न बेस स्वीकार करच्या जीवन आनी सियान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेच्या आशिर्वादान घाल जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. ऊठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजे सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडतात. हें पळोवन तूं परजळीत जातली तुजें काळीज उरतलें आनी रुंद जातलें कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. करी हिंडाहिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तरुण करी भांगर आनी दूंप हाडून शेबातावन सगळीं येतलीं आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलीं. देवाचें उतर हें.
सांपावलून एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या हिता पासत देवान येदी व्हरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसूं येत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातल्यो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भगेवंत दमदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होस्सू तो गूट सुवार्ते मरिफात जुदेवा सवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची 6 वारीसदारां, 3 तेस्स आनी एकस्स कुडीचे सांदे क्रिस्त जेजूतय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटिली. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. महिमा तुका सौम्या. तो वळू थोडे फारिजेव जेजू सरशीन येवन ताका परकुंचाय राजान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणां खातीर एक मनशान आपल्या बायलेक सोडयत गी. जेजून तांकां जाप दिली. आरंबरस रसदारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडा तीं दोगांनय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय मोगाच्या जीवन आनी सियांना 8 मिनटांचो शर्माव ताजेल्या वाच पळया लांब करिना. तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स. कंग्रॅच्युलेशन्स कित्याक पयल्या सुवातेर तुमी काजार जावंक खुशी वेल्ल्या खातीर. ह्या दिसांनी काजार जायना म्हणच रावची साबार जाणां आसात. काजार नाका, समस्या नाकात, जबाबदारी नाका. देखून आमी एक्सपिरियन्स रावता म्हणली साबार जाणां शारांत आसात. पूण तुमी काजार जावंक मन केलां. दुसरें, तुमी कथोलीक क्रिस्तांवा कडेन काजार जावंक फुडें सरल्यात. ह्या दिसांनी थोडीं तरी इंटरकास्ट इंटररिलिजियस काजारां जावन आसात आनी जाल्ल्यांची आवय बापूय दूख पावतात, बेजार पावतात अशें बरें सांगतात. पूण तुमी दोगां जाणां बावार्थी कुटुंबांतावन येवन बावार्थ आशिल्ल्या मनशा लागीं काजार जावंक तुमी फुडें सरल्यात आनी ह्या मरिफात तुमी एक कुटां बांदूंक फुडें सरल्यात. ह्या खातीर तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स आनी गॉड ब्लेस यू. तुमच्या लग्ना जिवितांत हांगासर आसले सर याजाक धन भयणी आनी तुमच्या कुटुंबाची सर आमी बरें मागता.
बरें मागता म्हळ्यार देवा लागीं आमी आज मागता तुमी काडिल्लें मेळ अखेर पर्यंत तुमी सांबाळूंक देव तुमकां कृपा दिवं दी. एक यशस्वी बरीत काजार 3 संगतींनी आटापून आसा. पयलें विश्वासी फोन म्हळ्यार फेथफुलनेस. सिराकाचो ग्रंथ भोव अपुर्बायेन सांगता एक विश्वासी बायल गोवाचो संतोस आनी एक विश्वासी घोव बायलेचो संतोस. दादलो वा बायल विश्वासी आसा जाल्यार ताचे तितलो संतोश दुसरो ना दादल्याक वा स्त्रियेक. देखून विश्वास नासल्यार कितें जाता? विश्वास नासल्यार दुबाव येता. दुबाव आयल्यार झगडें जाता. झगडें जाल्यार विंगड वचचें पडटा आनी विंगड गेल्यार काजार पुस्कू जाता म्हणटा आमी. काजार फेल जाता. देखून काजार जिवितांत पयलें विश्वासपण. देखून बी ट्रुथफूल अँड नॉट डिसेप्टीव. गोवा बायले मदें लिपोवचें तसलें कसलेंच ना बिकॉज यू आर ओपन बुक्स. जर तुमी विश्वासी आसात एकामेकाक सर संगतीनी त्या दाडा तुमचें लग्न जिवीत तें दादोसकेचें जातलें. दुसरें तुमच्या लग्न जिवितांत आसूंक जाय मोग. सांव पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत मोग कितें म्हणलें बोस अप्रुबायन सांगता. आमच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू आसात, जायत्यो मटेरियल एंड अदर थिंग्स. पूण हे सक्कड आसून आमचे मदें मोग नासल्यार कितें जाता? आमी जाणा आमच्या कुटुंबांनी कितें सकड आसा गी म्हणून. जायती ग्रेस्तकाय आसा, मस्त संगती आमच्या लागीं आसात, पूण मोग नासल्या घरांनी समाधान ना, दादोसकाय ना, शांती ना. सक्कड आसून कितें फायदो जर मोग नासल्यार सक्कड व्यर्थ. देखून सांव पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत मोगाची लक्षणां भोव अप्रुबायेन तो विवर्सिता. मोग दयाळ, मोग बक्षिता, मोग मोसर करिना, मोग आपणाची बाडाय उलयना, मोग हंकारान बरना, मोग वायट मनान दवरिना. असली जायतीं लक्षणां तो सांगतना मोग म्हळ्यार बोगसाणें, मोग म्हळ्यार कृपा, मोग म्हळ्यार सोडदोड, मोग म्हळ्यार जायत्यो संगती प्रत्येक जावन एकामेका विशयान बरें चिंतचें, बरें उलोवचें, सुदारसूचें, सेवा करची इत्यादी. केदाळ आमी हेरांची उकडी काडटा, केदाळ आमकां मोग ना तेन्ना. केदाळ आमकां मोग आसा तेदाळ आमी हेरांनी केल्लें वायटय सोंसून व्हरता. हेरांनी केल्लें वायटय सारकें जाता. जर आमकां मोग ना, आमच्या दुस्मानांनी कितलें बरें केल्यारय तातूंत एक वायट सोदून काडूंक आमकां आसा, एक टिका तातूंत करूंक आसा, सक्कड बरें केल्यारय. केदाळा आमकां मोग नासल्यार. पूण मोग आसा, आमचोच मनीस, आमचे मदें बरो संबंद आसा, त्या दाळ आमी सक्कड आमी सोंसून व्हरता. धाकल्याक हॉस्टेलांत संस्थ्यांत कोणी भुरगीं रावता जाल्यार तेंचें जेवण कितलें बरें केल्यारय तें बरें ना म्हणटात. पूण घरा आवयन केल्लें कितलें बरें नासल्यारय तें बरेंच आसा म्हणटात. कित्याक? आवय लागीं मोग आसा. देखून आवयन केल्लें रांदिल्लें, बापायन केलें तें बरेंच. हॉस्टेलांत भाड्याक रावचें, पयशे दिवन रावचें, देखून तें इल्लें सोडलें जाल्यार झगडें सुरू जाता. मोग म्हळ्यार अशें. जर मोग आसा, लग्ना जिवितांत सोडणें घडतलेंच, त्या दाळा सगळें सोंसून व्हरूंक साध्य जातलें. आनी तिसरें काजार जिवितांत जाय जंय समर्पण. तुमच्या लग्नाच्या इन्विटेशनार तुमी बरयलां, देअरफॉर वॉट गॉड हॅज जॉयन्ड टुगेदर लेट नो वन सेपरेट. मार्काच्या वंजलांची उतरां तुमी तुमच्या इन्विटेशनान बरयल्यान. देखून लग्न म्हळ्यार तें समर्पण. ह्या जाकाच्या आनी धर्मिकाच्या जिवितांत हो शब्द जायते फावटी वापरता. रिलिजियस आर कॉल्ड कॉन्सक्रेटेड पीपल. समर्पिल्लीं मनशां, सोमयाक समर्पिल्लीं. लग्न एक रितीचें समर्पण. थंयसर समर्पण म्हळ्यार एकल्यान आनी एकल्याक समर्पिला आसता. ह्या समर्पणांतावन पयस सरूंक जायना. देखून आयच्या सुवार्थेंत फरिजांवांनी जेजूक विचारलें सवाल, खंयच्याय कारणा खातीर एका दादल्यान स्त्रीयेक सोडयत गी म्हणून. पूण जेजू कितें म्हणटा? आरंभातावर आसतनान कितें गण दवरला? तो आपल्या आवय बापायक मोगाच्या आवय बापाय तरी सोडटलो आनी स्त्रिये लागीं तो एक व्हरतलो. आनी माने वाक्य आमकां सांगता, तुमच्या इन्विटेशन आशिल्लें देवान जोडी केला तें मनीस मडिना जावं.
समर्पण म्हळ्यार आनी एक शब्द सॅक्रिफीस. काजार जाल्ली जायतीं आसात, धार्मीक जिविताक गेल्लीं साबार जाणां आसात. खंयचोय बेस विणता आसतना थंयसर जायतो त्याग करूंक आसा, सॅक्रिफीस करूंक आसा. आमचेंच म्हणलें आमी करूंक जायना. कोणा खातीर आमी आमकां समर्पिलां तें आमी करूंक आसा. लग्ना जिवितांत जीवन आनी सियांना तुमी तुमचें समर्पण एकामेकाक करता आसतना तुमची खुशी मात्र न्हय, बगार अनेकल्याची खुशी करूंक आसा. अनेकल्याची खुशी करतना तुमची खुशी कितें आसा तें तुवें सोडचें पडटा. लग्ना जिवितां भितर सरतना तुमचें स्वातंत्र्य इल्लें उणें जातलें, तुमचे सुखुश्यो तुमच्यो उण्यो जातलो. तुमी इल्ले पयशे खर्च करचे पडटले, तुमचो वेळ त्याग करचे पडटलो. असल्यो जायत्यो संगती तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमी पाळूंक आसतल्यो. सर्ती गेल्ली जबाबदारी येदोळ पर्यंत एक एकली तुमी आसल्यात आनी दोगां म्हणटना जबाबदारी सरतली. तुमचें कुटाम तुमी रचतना आनीकी तुमची जबाबदारी सरतली. म्हणटना जायत्यो सॅक्रिफीस तुमी करूंक आसा. सॅक्रिफीस म्हळ्यार कितें? सॅक्रिफीस म्हळ्यार सेवा. सेवा केल्ल्यांक सॅक्रिफीस कितें म्हळें कळटा. सेवा करतना जायत्यो संगती आमी त्याग करच्यो पडटात. वेळ जाय जंय, पयशे जाय जंय, जायत्यो संगती आमी करच्यो पडटा. तो वेळ तुमचो सेवा सॅक्रिफीस तें सगळें संपूर्ण जाता. काजारी जिवितांत तुमकां सोडणें करतलेंच, पूण कोंकणींतलो भोव वापरपाचो शब्द आसा सुदारसून वर्सो. जर सगळें करतना सुदारसून व्हरतात, एकामेकाक आदार दितात, त्या दाळा तुमचें लग्ना जिवीत तें दसकायचें जातलें. इस्रायलीचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं. जेजू क्रिस्त संस्कारांत हर एका सक्रामेंतांत येवचो तुमकां कृपा दिवं. मरी माय काना नगरांत अजाप करूंक कुमो केली, कुर्सामळी आपल्या पुताचे कश्ट पळयली, ती तुमच्या जिवितांत सदांच तिच्या पुता जेजू लागीं मजत करून तुमकां जायतीं बेसावां मागून दडोवं. तुमच्या लग्ना जिविताक आमी सर बरें मागतना तसो बरो जेजू येवकारिस्तांत येवचो तुमकां घटाय आनी कृपा दिवं. आमेन. उबे रावया. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक, सर पद वेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्याक, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सुमोवलो, अंकवार मरियेंतान जल्मलो, पांच पयले ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्शार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार सोडलो. सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची धरती करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. नवऱ्याक एक साक्ष, कोकलेक एक साक्ष. कोकलेक एक साक्ष कोणी जाता? मावलो कोणी नाही. मावलो असा नाही, मावला कोणीच जाता. मावलो असा आहे. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर खर्चाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विसारतां. जीवन आनी सियांना
कोणेंच बोळ कळिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत वय हांव आयला वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव जीवन तुका सियाना म्हजी पतीन म्हणून घेता सुखांत तशें दुखेन सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सियाना तुका जीवन म्हजो पती म्हूण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पोर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. सियाना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. जीवन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमचो मोगाळ बाप आमकां सदांच तो मोगान सांबाळटा. आज त्याच मोगाचे साक्षी जावन जीवन आनी सियाना हांगासर पवित्र लग्न बंदांत एकवटल्यान तांच्या बसोत आनी तांच्या दोनी कुटुंबां बसोत तशेंच आमचे सर्व मागणी सांगता घालून सर्गींच्या बापाक आमी आतां भेटोवन दिवया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, पोय सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी लग्न संक्रमिताचो मातू आनी वडविकाय तांच्या परजेक शिकोवन बरी आनी बागायत कुटुंबां बांदून हाडूंक तांकां प्रेरण जावच्या तुज्या दैवीक शक्तीन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. जीवन आनी सियाना पासत मागोंक मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर्व याजकांक धर्मिकांक कुटुंबदारांक वाड्यागारांक आनी सैर्यांक तुज्या विस्नार बेसांवांनी बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्ना सक्रामेंतांत एक जाल्ल्या जीवन आनी सियानान एकामेका दिल्लें उतारबास सदांच उगडासान दवरून एक आदर्श जोडें जावन बरें कुटुंब रुपीत करूंक तांचेर तुजें दराळ बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा जीवन आनी सियानाच्या दोन कुटुंबां मदें उपजल्लो संबंद घट आनी तीर कर.
दोन्ही कुटुंबानं ह्या तरुण जोड्याक जोगते मार्गदर्शन दिवन तांचे काजारी जिवीत संतोष भरीत करूंक गरज आसची कृपा दया कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर आसच्या सर्व काजारी जोड्यांचेर तुजे आशिर्वाद घालून तांणी केल्ल्या बसवणेक विश्वासी रावून आदर्श क्रिस्ती कुटुंबां बांदून हाडूंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. जीवन आणि सियन्नाच्या जिवितांत मोग आणि संगात दिल्ल्यांक आमच्या संभ्रमाक वावर आणि सेवा भेटयल्ल्यांक विविध रितीन आदार आणि कुमोग केल्ल्या सर्वांक तुजे दराळ आशिर्वाद दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणे हेर आमच्या गरजां सती आमी मागया. सरपदवेदारा ससनाच्या आमच्या देवा आमची कालती प्रार्थना मानून घे की तुझी भुरगीं जीवन आनी सियांना तुज्या आदाराचेर पातयेवन एकामेका लग्नाच्या संस्कारांतांत एकवटल्यान तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. ताका सदांच तूं राख आनी सांबाळ. ही मागणी आमी तुका भेटोवन दिता. त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. भाव भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता दुसऱ्यान जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेत आमच्या आनी आख्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आमी तुका भेटोवंक बंगार धूमपणे रक्तबोळ घेवन येवन हांव बगार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्त तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता. ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक आमी घेता. तर तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर
तुझे दयाळ दिस घाल म्हूण मागता हांव आमच्या सोम्या जेजूचे नावी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचें शासनीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंतपूर तुजो आयच्या आमच्या विनाशी सैमात दिश्टीक पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगात तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेश्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उंचरगी तुका जय, उंचरगी तुका जय. सर्वेश्वराची नावी येता ताका जय. उंचरगी तुका जय, उंचरगी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसुवेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन भासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन भासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारुतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुव्या. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पाव आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमच्या समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. ह्या विधी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे मये सांगाती भाग्यवंत जुजे ती सोपती भाग्यवंत धर्मदूतांनी सर्क आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले ते प्रार्थन भक्तीन आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शुकुल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निबार. मोगाचे भाव भयणीनो, व्हंकल्या न्हवऱ्या बसून पवित्र सभेचें एक प्रत्येक प्रार्थना आसा. व्हंकल्या न्हवऱ्यान त्या वेळार दिमी घालची आनी आमी समेस्त ह्या जाका बराबर तांच्या बसत मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम पंथा पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाचें येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खऱ्याचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तो सुभावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर जीवन आनी सियांना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटा तें कुटाम मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे सियनाग तुज्या शुभाम आशिर्वादांनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या शगुनांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता जिवनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकवटान वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक तुवें शांती दिली. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती दी आनी वरान सांबाळ. तूं जियेतान राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सोव्या आसूं. हो भणीनो, माया मोगाची आनी शांतीची कुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमकां.
शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूल कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी पळया वो जेजू क्रिस्त मनीस जाल्लो देव आमचो सोडवणदार आमच्या सगळ्या सदांच रावनसो ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक पोवणे मेळिल्ली आमी समेस्त सुभागी सुम्यांत ह्या म्हज्या भितर येवंक म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड नकळत आमकां सासणाच्या जिविता सदां सांबाळ प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या भोवमगाळ बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळकाक
सैंब्याच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बाबरतान त्याच जेजू गुंडी आबायनाच्या रुपार आमी वळखल्या आमच्या भितर घेवन ताका वेंगला आनी आमची काळजां ताका आमी भेटयल्यान तेच बरें जिविताच्या सगळ्या घडितांनी आमचे बाबरताची नजर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अकळीसे भाव भयणींकी आमी दाखोवं शेकी एक दीस आमी सगळीं सरगार ताच्या परजळान सुकेस जावं ताका दिन वासूं फावो त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या बरोबर ओगल्या नवऱ्यांक तिदोडो आशिर्वाद आमी दिता आमी समेस्त देवाच्या आशिर्वादान घेवया सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरून आनी तुमचे भुरगे बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मोळ देवाचो एकलो सुपूत सुखान तशें दुखान तुमचे काकूत करूं आनी तुमकां तो आधार देव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा दैवाचे व्हड उपकार लग्नाच्या सक्रामेंतान एकवटलेल्या जीवन आनीक प्रेमल तुमचे बसत प्रत्येक रितीन आमी आयच्या दिसा मागला हांगासर जमलेल्या ह्या सकाच्या तर्फेन आनी धर्मनेच्या तर्फेन तुमकां हांव उल्हास पटयता बागी लग्नाची जिणी मागता सर्वेस्पोर देव तुमचे लग्नाचे जिवीत पवित्र करूं दी आनी मुखली तुमची कुटुंबाची जिणी बऱ्या रितीन जियोंक देव तुमकां फोव करूं दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा ह्या मिसाची 6 भेटवून केल्ल्या सर्व ह्या सकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या सोड्या पासून मागलेल्या सगळ्या देव वर्जेक देव बरें करूं सांगातेल्या खोयराक देव बरें करूं आतां निमाणें गीत जाता आसतना ह्या सका सांगाता एक फोटो आमी काडचे सिस्टरां आसात सिस्टरांक सांगाता एक फोटो नवऱ्याच्या फॅमिली सांगाता एक फोटो व्हंकलेच्या फॅमिली सांगाता एक फोटो उट्ट 4 फोटो मात्र आमी हांगासर काडटले हांव इगर्जेचे पवित्रपण सांबाळचे खातीर उरले फोटोज तुमी भायर काडिसे म्हणून तुमचे लागीं कालते विनंती उबे रावया निमाणें गीत आमी गावया देवान पावो केलो एकामेकांनी देवसो सैरीक सोलो तांचे मोगे जालो आखे पर्यंत आनी पाळसो लग्ना संसार पवित्र सभेन दिल्लो कुर्पेन तांकां सदां बसो देवान सोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट मोरा पर्या देवान सोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट मोरा पर्या मोगाळ पुता सवे आभार मोरी आशीर्वाद आमकां सांज बापा सोन विनंती कर बघेवन कुसरचे वेळ निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन
the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. But for the showers we plead. But for the showers we plead. गुंतून हाडतलो तुका मळताना हांवी फुलतलो हजार नक्तिरां गुंतून हाडतलो तुजेर चिंतना Sumestank Bori Sans How Makta. Good evening, everyone. Is the evening really good? Holak ami pravesh getastana पहिले पळयलें तुमी कितें? What do you first see when you enter the hall? कितें पळयलां तुमी? थंयसर एंट्रन्साक सुबीत तरान आकर्शीत तरान एंट्रन्स सोबयलां गुलोबांनी. भितर सरता आसतना वेदी आमी पळयता भरल्या गुलोबांनी. गुलोब आमकां पळयतना आमच्या मोतीक कितें झळकता? What is the first impression when you see roses? Yes, love, मोग. आणि मोग जावन आसा आज दोन कुटुंबांक आणि दोन काळजांक जावन आसात कोणाची? जीवन आणि सियानाची. आणि कुटुंबां जावन आसात रेगो गेले तशेंच सोजां गेले. आज दोनी कुटुंबां संगता मेळ्ळ्यान. 2000
24 इसवेची जनरची 6 तारीख हो दीस उदेला जीवन तशेंच सियानाचा लग्नाचो दीस. आणि आज आमी सर्व दोन्ही कुटुंबाची सांगाता मेळ्ळ्या. दोन्ही कुटुंबांनी आमकां आपोवणें दिलां आसता. ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमी सर्व मोगान संतोष बरीत काळजान आमी जमल्या तांच्या संतोषांत वांटेली जावच्याक. त्या देखून आयच्या ह्या लग्ना संभ्रमाक लग्ना दाबाजाक तुमकां समेस्तांक जीवन तशेंच सियाना आणि कार्याची कारभारी जावन आसची मानेस्तीन ग्रेसी डेसा आणि श्रीमती आणि श्री विन्सेंट आणि फेल्सी डिसोजा हांच्या नावी हांव इव्हलिन डिसोजा तुमकां समेस्तांक आयच्या ह्या कार्यावळीक माय मोगसो सुस्वागत हांव मागतां. आर यू हॅपी? Good evening, everyone, and a very warm welcome to each and every one of you for this beautiful celebration, a precious moment in the life of Jeevan and Siana, who were united together as husband and wife just a while ago. And we've all gathered here reciprocating to the invitation of these two families, and we have joined here to bless them, to wish them, and celebrate with them. So without further ado, we have the lovely bridal entourage. पहिले आमी प्रवेश घेता होकल आणि नवऱ्याची जंदतारां तशेंच बावंडांचे. त्या देखून DJ मनीषाच्या संगीता सवे आमच्यो ताळयो आमी सांगाता मेळोवया आणि तांकां आमी स्वागत करया. रेगो आणि डिसोजाज. या ओकलीच या वय बापय मुखार सरात आणि बाऊ. Are you happy for them? ताळयो. Pega a mamadeira e vem entrar pro meu cordão. Eu tenho uma irmã que é fenomenal. Ela é da bossa e o marido é boçal. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá a chupeta, dá a chupeta, dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. आणि दोन परतावून सांगात दिवन आसा जीवन आणि सियानाक अनेक भोव अपूर्बायचे जोडे. आयचो देडो आणि आयची देडी तांचे प्रवेश केला आसतना तांकांय आमी थाळ्यांचो शिवर दिवया. Let's show some excitement. Dedoation, dedication. ओके, आज जीवन आणि सियाना कोणे सकट पळयला? सगळ्यांनी पळयला. आणि रेस्पेराक कितली जाणां हजर आसली? ओके, सडावत सक्कड हजर आसली. त्या देखून देवाचे आशिर्वाद घेवन आमी आयचे कार्य आरंभ करता आणि आमच्या पुर्वजांक आणि आमच्या मलगड्यांक मान बागोवन तांचे बेसांग घेवन आता प्रवेश घेतात जीवन आणि सियाना. This is a real special entry. Come on. Wait, don't change. Wait. That money, we get it. And if it's about billions, you know that we with it. And if it's that fire, you know that we did it. Yankee Pit, we don't rap it, we live it. Siempre somos los dueños del juego. Billones, empezamos de cero. Esto no para, esto sigue, dale. Yankee, dile. Dinero, ese ha sido el enfoque. Querido en el mundo, llamado en los bloques. Yo creo en la higiene, los chavos pa'l pote. Lavando el dinero, me hice un bichote. Pure pa' la calle, lo que tiro es puro. ओके, आयसो होरेत जीवन ताची कितली फॅन्स आसात हांगासर? तशेंच चॅलेंज टू ऑल द डिसोजा फॅमिली, सियाना फॅमिली. हू इज मोर पॉप्युलर? कोण आज फेमस? ओके, दोगांय कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेन तांकां होकाल आनी नवरो म्हूण पासारला. दोन कुटुंबां सांगता, दोन काळजां सांगता. त्या देखून आज कितेंच भेदभाव ना, नो पार्शलिटी. वी टू आर वन म्हूण सांगलां तांणी. वय मू? ओके, जीवन कसो दिसता? जीवन बरो दिसता. वय न्ही? टॉल, फेर अँड हँडसम. आणि होकाल सोबीत दिसता. त्या देखून आमी म्हणूंक आसा सो एलिगंट, सो ब्युटिफूल, जस्ट लुकिंग लायक अ वाव. वय गी जीवन? ॲक्च्युली जीवनान सांग जाल्लें तें सर. ओके, एनीवेज they look amazing, they look beautiful, they look stunning together.
कित्याक म्हळ्यार आज सगळ्यांकी संतोषाचो दीस आनी आज तांच्या मुखा म्हळ्यार आमी तो प्रकाश देखता होस्सू प्रकाश होस्सू हासो स्माईल शूड बी दे थ्रू आउट युअर सेलिब्रेशन नॉट ओन्ली टुडे तुमच्या जिणेच्या हर एका दिसा कितेंय बेजाराय जाताना एकामेकाक पळयात आयच्या दिसाचो उडास करात आनी हासात सो तुमचे सकड राटावळी तुमचे सकड कश्ट पुरा पयस जातात सो ऑन दॅट नोट थंयसर आसा भोव आकर्शीत तरान सजयल्ली तांची लग्नाची केक पूण ताच्या पयलीं हांव विचारतां एक घडी पाट्टी पळयात जीवन आनी सियाना या कितले गुलाब आसात म्हूण सांगेत गी कितले 6000 प्लस आणि जीवन कितें म्हणटाय 6001 गी ओके पूण म्हाका दिवाज इव्हेंट प्लॅनर्स आयचे तांणी सांगलां 6500 प्लस रोजेस टुडे फ्रॉम दी एंट्रन्स टू द बॅकड्रॉप आणि तितलोच मोग तुमच्या जिवितांत भरून ओमताचे ओके या त्या देखून दायकन सकला तुमी येवचे या देडो आनी देडी तेन सेगडी रावात या उलो दिता बाय ग्रेसी डेसा तशेंच भाऊ जोशवान आणि भाऊज दिव्या तांचो धाकटुलो बाबा एल्विशा सांगात येवचे आणि तेंच होकलेची आवय बापाय श्रीमती आनी श्री विन्संट आनी फेल्सी डिसोजा तशेंच देडी भयण आसा ती ऑलरेडी मुखार येवचे शेरल या देड्याक कित्याक सोडचे देडय मुखार ये आणि थंयसर आसा भाऊ स्टीफन सांगात दिवचो ओके जीवन आणि सियाना तुमचे एंगेजमेंट केदळा जाल्ले 15th एप्रिल ह्याच वर्सा या एप्रिल 15 तारीखेर ह्याच वर्सा लग्न म्हळ्यार बांदपाक तांणी बुन्याद घाली आणि परच्या दिसा रोसाक तांचे जिविताचे सेकंड हंत दुसरे हंत रोसा दिसा तांणी घाल्ले आसता आज तांचे बांदप ती सुरवात जातात लग्न जिविताक आमकां सोबाय हाडटा आणि एकवटिता दोन काळजांक तशेंच दोन कुटुंबाक त्या देखून आज एक मोगा काणी आरंभ जाता मोगा काणी म्हणटना तांतू एक आसता राय आणि आसता एक राणी आयसो राय जावन आसा जीवन राणी जावन आसा कोण सियाना ओके त्या देखून काळीज जीवन तुजें खंय आसा करेक्ट सांगलें केदाळे काळीज तांचेंच दाखयतात पूण आज तावन सियाना जावन आसा तुजें काळीज आनी तुमची दोगांय काळज सांगाता उडतात आनी सांगाता ती वांचतात त्या देखून आयच्या ह्या बागी दिसा थंयसर आसा तुमच्या लग्नाची केक सुरी खंय आसा वेर इज द नायफ अँड वेर इज युअर वायफ ओके दायकन सुरी धरची अँड यू हॅव प्रूव्ड युअर सेल्फ एज अ मास्टर शेफ सियाना काही तुका कंत ना कुजनांत ही इज ऑलवेज दे टू हेल्प यू त्या देखून एकामेकाक पळयात पळया गिव अ ब्रॉडेस्ट स्माईल द बेस्ट स्माईल एवर आणि वॉट यू विश फॉर युअर वेडेड लाईफ तुमच्या लग्न जिविताक तुम्ही कितें आशेतात एक जस्ट 30 सेकंड्स दोळे दांपून विश करा क्लोज युअर आयज मेक अ विश फॉर 30 सेकंड्स वॉट यू विश फॉर युअर वेडेड लाईफ बेस्ट ऑफ बेस्ट येस आय एम शुअर दे हॅव विश द बेस्ट ऑफ बेस्ट फॉर देम आणि हांगासर सांगता सुरी घेवन आयती आसात जीवन आणि सियाना तांच्या लांब संतोष भरीत लग्न जिविताक स्वागत म्हणच्याक आमी तयार आसात तांकां सांगात दिवच्याक सो लेट्स ऑल जॉइन टुगेदर विथ जीवन एंड सियाना हियर वी गो टू द ट्यून ऑफ मनीष डीजे Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I've been happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you जीवन आणि सियाना कितली पोकरी म्हूण हांगाच कळटात
ओके ही पोखरीपणा तुमच्या लग्न जिवितांत ती मुखार सोनोसन दित त्या देखून परबी म्हणटा आमी सोजा गेल्या कुटुंबाक रेगो गेल्या कुटुंबाक आणि कोणाय की मेळूं ना तर यश बाबा एल्विश ओके आवय बापायनी तुमच्या बसकेक पाडी वेचे जीवन तशेंच सियाना देडो आणि देडे वयर मुखार सरात Love in all its splendor has joined two hearts so true and tender. आज जीवन आणि सियानाक सांगात दिवन आसात हे सोबीत जोडे देड्याची कोणाक चकड ओळख आसा देडयाची ओके हांगासर बोथ आर सिंगल अँड रेडी टू मिंगल तांची ओळख दयाकन सकाळी काण दिवन आयकुनचे कित्याक म्हळ्यार थोड्या तेंपान तुमच्या कुटुंबांत ती सर्वंग पुरो हाय हांव लेस्टर लसरादो हांव प्रेझंटली म्हजी डिग्री परस्यू करना आसा BSc इन एनेस्थेशिया इन फादर मुल्लास मेडिकल कॉलेज हांव देडयाक देडो सॉरी हांव नवऱ्याक न्ही नवरो म्हाका कझीन न्ही अंकल म्हजो अंकल I wish no I cheers to the couple all the best आता नवरो तूं गी तो गी म्हणून कळना म्हाका नर्वस जालाय ओके बरें जाल्यार तो आब म्हणनातल्यान कजन अंकल पुरा रिलेशन सांगले ओके आतां ओकल बाय हांव शारल डिसोजा हांव सियारा म्हज्या मुखाचे बाय आनी हांव एका सॉफ्टवेअर कंपनींत कनेक्ट इनसायट्स म्हणून HR एक्झिक्युटीव जावन मुंबईंत वावर करना आसा I wish them all the very best and special all the very best to Jeevan because she's the naughtiest at the in our place and yeah all the very best and yeah. ओके शरल आणि लेस्टर तुमकां परबी तुमच्या कजनाच्या तशेंच भयणीच्या ह्या लग्ना दिसा शरल इतले एक्सायटेड गी कित्याक म्हळ्यार ताणें लायन क्लियर केल्या सो मेरी बारी कब आएगी म्हूण चिंता शरल ओके कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन दायकन बसचें आज एक मोगा पिवन आसा संभ्रमाचें पिवन आसा अ ड्रिंक ऑफ लव अ ड्रिंक ऑफ सेलिब्रेशन having had in moderate quantity will definitely bring glow on the couple's face today आणि हे शॅम्पेन आयच्या संभ्रमाचें पिवन उक्तावण करच्याक दोन बोतली आसात नवऱ्याच्या कुटुंबांत कोण म्हूण चिंतीत तुमी हू इज गोइंग टू रिप्रेजेंट फ्रॉम जीवन्स फॅमिली येस वन अँड ओनली प्राउड ब्रदर जोशुआ एंड रेगो टू कम फॉरवर्ड ओके आसात बॉटल्स ओके ते आसा तशेंच व्हंकलेच्या कुटुंबांत कोण वन अँड ओनली ब्रदर स्टीफन दायकन मुखार येवचें केकीच्या दोन्ही कुशीनी रावचे तुम्ही ओके कॅन वी चियर जोशुआ अँड स्टीफन प्लीज Whoa, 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 my friend. Yeah, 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 my friend. Whoa, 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 my friend, my friend. Yeah, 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 my friend. Okay, are you ready to cheer them? Come on, Stephen, come on, Joshua. We have real money to spend. So if you know who's a real brethren, You're not cheering them, come on, that's why it's not opening. them used to red line. And even when money was low, we were still fine. Cause we used to say that all that we go live big time. Kisme hai kitna dam. So when I step inside, I bet you don't have to ask me who are rolling with, so if I here with my family. If I on the road in Barbados, Yes, Joshua and Stephen. even in Trinity, you know who with me. I here with my friends. ओके स्टीफनान तुझ्या बहिणीक दिवन सो ग्लासांत वचचे आणि जोशवान तुझ्या भावाच्या ग्लासांत वचचे उरले केटर सांबाळटले वेल एज दे डू सो हांगासर आमच्या ह्या संभ्रमाक केटरर्स जावन आसात चॉयस केटरर्स सुरू करतावन तांकां आमी आज स्वागत करता आसतना
Cake आणि wine तुमच्या बसकेत पावित करतले. Ladies and gentlemen, as we have the champagne popped over here, poured into the glasses which will be given to the entourage here, we have choice caterers at your service with wine and the cake. Let's relish it. Kiedy wolno dzisiaj skusiedzą, ekuzalo to gajco, kushizalo dziwo amco. Ajukushin bota, orion tunkan. Zali ais don tumci calza Log na to sakrament zodun tumi Ekeli don calza tumci Sodans kushal ason magtan Atak atorun Hoje só das bonci, moktum só das. सर्वांक केक आणि वाईन पावित झाला म्हणपात येता. जस्ट शो युअर वाईन ग्लासेस दायकन वाईन ग्लासेस दाखयात पळया असा मो पिये नाकात मागीर भेटले तांचे दोळे मोग तांचे थंय उब जाल्लो उमाळ्यांनी भरली तांची काळजां निचेव तांणी केल्लो सांजुजेक समर्पण दिल्ल्या जेपूच्या देवाळारी सर्वां हुजरी औंकवारपण सांडून भागी लग्नाचो साक्रमेंत जोडलो आणि साक्रमेंत जोडले हेंच जोडे जीवन आणि सियाना आमचे मुखार आमचे समकोर संतोशांती बसून आसात आणि सर्व आमी हांगासर आमच्या काळजांतले उमाळे भरून आयल्यांत आज तांकां आमी बोरे मागूंक सावद मागूंक तशेंच बेसांव दिवंक जमल्या वाजता आम्हा सर्वांची बोगना एकठांय करून शिस्तेन दवरच्याक आमचे सवे हजर आसा जीवन असो कुटुंबादार एक जेजुईत याजक ते जावन आसात सोसायटी ऑफ जीसस मेळाचे 2014 इसवेंत तांकां याजकी दिक्षा मेळ्ळी आसता MA इन इकॉनॉमिक्स तांणी शिकाप करून प्रस्तुत PhD इन सिम्बायोसिस युनिव्हर्सिटी पुणे हांगासर ते करून आसात तशेंच फायनान्स ऑफिसर जावन सेंट जोसेफ्स युनिव्हर्सिटीचे बँगलोर आणि असिस्टंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ इकॉनॉमिक्स हांगासर ते वावर दिवन आसात एक याजक तशेंच एक बरो उलोवपी गूण चिंतपी एक बरो प्रसंगदार तशेंच दैवीक शिकवणदार जिणेंत जणारी बेलतांगडीचो तो याजक जावन आसा आणि आज सर्वांच्या नांवी जीवन तशेंच सियोनाक बरें मागूंक दोन कुटुंबाची झळक आणि वळख करून दिवच्याक आमचे सगळे हजर आसात. Well, ladies and gentlemen, we have all gathered here to congratulate and wish Jeevan and Siana as they have begun their journey together as married couple. And on behalf of all of us gathered over here to congratulate them, to wish them, and to also introduce the two lovely families to us, we have with us a Jesuit priest who belongs to the Society of Jesus, who was ordained in the year 2014, who has completed MA in Economics and currently pursuing PhD in Symbiosis University, Pune, and also serving as the Finance Officer of St. Joseph's University, Bangalore, and Assistant Professor in the Department of Economics, who belongs to Beltangadi. But with love, he has come here to wish and congratulate the couple. We have amidst us, any guesses?
none other than Reverend Father Arun D'Souza. Are you ready to welcome? हातांत आपडोंक मेळना, दोळ्यांक पळोवंक दिसना, पूण ह्या संगती वयर साबार आनी साबार फिल्मां केल्यांत, कवी आनी कविता लिखल्यांत, बरयणाऱ्यांनी काणयो बरयल्यात. थोडे फावटी थोडो लोक हाका कुर्डो म्हणटात, पूण हो नासतना संवसार चलना. वय मोगाचें न्हू, हो जावन आसा लव, प्यार, प्रिती, मोके आनी मोग. आज जीवन आनी सियाना ह्या सोबीत जोडयान ह्या मोगांत आमी वांटेली जाता, ह्या मोगांत आमी एक जाता आनी ह्या मोगांत आमची मुखली जिणी जियेता म्हणून त्याच देवा मुखार भास दिवन एक सोबीत जोडें जावन आमचे मुखार ती सोंपतात. तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन हांव तांकां साबाशकी पाठयतां, बरें मागतां आनी देवाची बेसांवां तांचेर मागतां. Congratulations, dear Jeevan and Siana, and God's blessings. जर तर जिवनाचेर आनी सियानाचेर आमी एक दिश्ट घाली तर आमकां एका इंग्लीश सांगोवण्याचो उडास येता. Marriages are made in heaven. काजर वा लग्न देवान सर्गारत रचलां खंय. एका फावटी एकल्यान विचारलें खंय, if marriages are made in heaven, then what is made in hell? ताका एकलो काजर जाल्लो दादलो म्हणलो खंय, लायफ आफ्टर मॅरेज. काजरा उपरांतलें जिवन एमकोंडांत रचलां खंय. पूण हें सत न्हय, हें सत जावंक साथ दिसना. हें सत जाल्लें तर हांगासर इतली सोबीत सुंदर जोडी आमचे मुखार सोबची नात. हें सत जाल्लें तर आज सियाना आनी जिवान एकामेकाचो उजो हात धरन त्या देव तेंपलांत जेजू मुखार आमी पती आनी पतीन जावन जियेतल्या म्हणून भास दिवचे नात. हें खंडीत सत न्हय, कित्याक खाजरी जिवन एक देव आपोवणेंच जावन आसा. खाजरी जिवन एक सुंदर सोबीत जिवन तें जावन आसा. त्या मोरिफात आमची क्रिस्तांव जल्म, क्रिस्तांव बावार्थ, क्रिस्तांव कुटुंब आमी बांदून हाडूंक शकता. आज जिवानान आनी सियानान त्या देव तेंपलांत जेजू क्रिस्ता मुखार लग्ना सक्रामेंतांत त्याच मोगाक तांणी वेंगून धरलां. आनी आज ती देवा मुखार आनी आमचे मुखार म्हणाली, आज तावन आमी दोगां न्हय बगार एक, आज तावन आमी विविंगड न्हय बगार सांगात, आज तावन आमी दुसरी न्हय परकी न्हय बगार एक जोडें. वय तें सोबीत जोडें आमचे मुखार आसतना तांकां आमी बरें मागोवंक वाशेता. तांच्या मुखल्या जिवितांत कितें बरें जावन दी म्हणलें आमचो एक उद्देश जावन आसा, आमचो एक आशा जावन आसा. ह्या संदर्भार ह्या कुटुंबाची मोठव्यान वळख करून दिवंक हांव आशेतां. पयलें होकलेचें कुटुंब किन्निगोळी कोशेसांव सायबिणीक समर्पण दिल्या सोजा गेल्या हें कुटुंब. मानेस्त विन्सेंट डिसोजा आनी मानेस्तीन फेलिसिटा सिक्वेरा. एक देवबिरांतीचें मोगाचें देवाक आनी लोकांक मेसवल्लें कुटुंब हें जावन आसा. हांगासर आसात दायकन उबी रावा. श्रीमान विन्सेंट दुबायंत लॉजिस्टीक कंपनींत मॅनेजर जावन वावर करनासल्यार श्रीमती फेलिसिटा कोडयाळ श्रीराम ह्या कंपनींत एसिस्टंट ब्रांच मॅनेजर जावन आपली सेवा दिवन आसा. ह्या दोगांनी आपल्या भुरग्यांक भोव मोगान वाडयलां. देवबिरान तांकां शिकयल्या, बरें शिकप तांकां दिवन बरो फुडार रुपीत केला. त्या खातीर ती आज संतोशान भरल्यांत. तांकां देवान फावो केल्लीं तेगां सोबीत सुंदर भुरगीं. तातूंत मलगडें जावन आसा आयची होकल सियाना सॅन्ड्रा डिसोजा. आपल्यान शिकप BSc कंप्युटर सायन्स कंप्लीट करून मुंबयंत वावर करून आसा. दुसरो जावन आसा स्टीफन
डिसोजा तो आपल्यान शिकप संपवन दुबायंत वावर करन आसा आनी की काजर जावना काही चेडू मेळवना काही एप्लिकेशन घाली येत काही आनी तिसरें आयची देडी शरल डिसोजा तें मुंबईंत काम करन आसा ताणें कितें म्हणून तुमकां ऑलरेडी सांगलां एप्लिकेशनां ऑलरेडी आयल्यांत आसतलीं ह्या कुटुंबांत तेगां जाणां भुरगीं ह्या तेगां जाणां भुरग्यांक तांच्या आवय बापायन भोव मोगान वाडयलां तांकां कितें गरज आसा तें तांकां दिलां आनी आज तिनच भुरगीं आमचे मुखार आसात आनी तांतलें मलगडें आज सोजा गेल्ल्या कुटुंबांतलें रेगो गेल्ल्या कुटुंबाक तें आयलां अशें आसता रेगो गेल्ल्या कुटुंबाची मोठ्यान वळख करून दिवंक हांव आशेतां कोडयेळच्या वॉलेन्सियांत सा विन्सेंट फेरार फिर्गजेचें रेगो गेल्लें कुटुंब आमच्या जिवनाचो बापूय श्रीमान जॉन विन्स्टन रेगो थोड्या वर्सां आदीं देवादीन जालो जर तर तो हांगासर आसलो तर ह्या संतोशांत वांटेली जातो तरी आमच्या भावार्थांत आनी बरवशान आमकां शिकयल्या प्रमाणे तो आज सर्गात थावन ह्या संतोशांत वांटेली जावन आसा आनी ह्या नव्या जोडयाचेर खंडीत जावन त्याच सर्वेस्पराची बेसांवां मागोवन तो धाडटलो म्हणून जावन आसा आमचो भावार्थ आनी ताची मोगाची आवय जावन आसा श्रीमती ग्रेसी डेसा तिका दोग जाण भुरगे ती एक रिटायर्ड टिचर म्हणटना आमकां कळीत आसा घरांत टिचरांक कशी आसतात म्हणून आमी इस्कॉलाक वयताना पळोवचें टिचरांची भुरगीं आसल्यार ती भुरगीं कशी आसतात म्हणून आमकां कोत्ता आनी ती भुरगीं त्याच इस्कॉलांत शिकल्यार त्या भुरग्यांची गत पूण जिवान जावन दी आमचो जोशवान जावन दी त्या इस्कॉलान शिकोवनात ती दुसऱ्या इस्कॉलान शिकयताली आनी हे दुसऱ्या इस्कॉलाक वयताले पूण आमच्या ग्रेसीबाय विशयान सांगचें तर आमी मोगान तिका चेन्नी आंटी म्हणून आपोवचें सभा जाणांक आमकां तिचें नांव ग्रेसी म्हणून गोत्तुना ती एक टिचर जाल्यारय शिस्तेची मनीस जाल्यारय भोव मोगाची व्यक्ती कुटुंब म्हळ्यार भोव लागशिल्लें तिका खंयच्या कार्याक खंयसर आपयल्यारय फस्ट तिणें पावचें कितलें पयस आसूं दी घर फंक्शन कितल्या वरांकय आसूं दी फस्ट कार भितर येवचें म्हळ्यार तिचें कार पळोवन आमी सांगता चेन्नी आंटी आयिल्ली म्हणून तितलो मोग कुटुंबांत कोडयाळतान खंय जाल्यारय ती कार घेवन येता आनी हर एकल्याच्या कुटुंबाच्या संतोशांत अशें दुखांत ती वांटेली जाता आनी तिणें आपल्या भुरग्यांक वो मोगान वो बरें शिकप दिवन देवबिरांत तिणें वाडयलां आनी हांचो पयलो पूज जावन आसा जोशवन निहाल रेगो 3 वर्सां आदीं दिव्या कुएल्लो लागीं लग्न जालें एल्विश रेगो म्हणलो एक ल्हानशिलो बाबा तांकां आसा आनी ती सांगाता कुटुंबांत बेंगलोरांत ती वस्ती करन आसात आनी दुसरो आनी निमाणो आयचो नवरो जीवन निशाल रेगो सेंट एलोशियस कॉलेजींत आपलें शिकप करन बेंगलोरांत टेस्को कंपनींत इंजिनियर जावन वावर करन आसा जीवन एक दीस म्हाका काजाराक आपोवंक आमच्या युनिवर्सिटीक बेंगलोर आयलो बेंगलोर येवन काजाराचें इन्विटेशन दिलें आनी तुमी येवन भलायकी मागचें म्हणलो हांवें जायत म्हळें कुटुंबाचो ल्हानतावन ताका हांव वळखता कुटुंबाची बरी वळख आसा मागीर हांवें विचारलें तुका खालें गिफ्ट जाय काजाराक एक गिफ्ट दिजें न्हय खालें गिफ्ट जाय वॉट प्रेझेंट डू यू वॉन्ट नाका म्हणलो कांय नाका म्हणलो मागीर हांवें इल्लें कुट्टिलें सांग डोंट फील बॅड डोंट फील शाय म्हळें मागीर तो म्हणलो फादर हांव आतां काजार जावंक बैसरलां काजार जावन थोड्या तेंपानी म्हाका भुरगीं जातलीं भुरगीं जाल्या उपरांत तीं भुरगीं वाडटना तांकां इस्कॉलाक घालीचें स्कुलाक वचचें स्कूल जाल्या उपरांत कॉलेजीक वचचें कॉलेजीक येताना तांकां 1-2 सीट दिया म्हणलो तशें जिवनाक मुखल्या जिण्या विशयांत बारीक गूण चिंतप इंग्लिशान फार सायट म्हणटा म्हळ्यार आतां विशयान चिंतचें न्ही मुखल्या विशयान चिंतचें दूरदृश्टी तसलो एक दडंग जिवाचो बारीक कुशलकायेचो व्हेरी क्रिएटीव यंग मॅन जीवन म्हळ्यार जिवीत लायफ जीवन म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ लायफ तशेंच सियोना म्हळ्यार ग्रेशियसनेस म्हळ्यार दयाळ कुरपाळ आनी इस्ट आफ्रिकांत एका भाशेंत सियाना म्हळ्यार प्लेंटिफूल स्प्रिंग्स म्हळ्यार दळार उदकाच्यो झरी थंय दोगांची नांवां सांगता गेल्यार आमी अशें म्हणूं येता
लाईफ इज अ ग्रेशियसनेस ऑफ गॉड विथ प्लेंटिफुल ब्लेसिंग्स. आमचे एक जीवन वा जिवीत म्हणलें देवाच्या दयेन ताच्या वर्त्या बेसावांनी भरलेलें एक देणें जावन आसा. आज आमी जीवन आनी सियानाक पळयतना तसलोच अनुभव आमकां जाता, तसलोच एक भावन आमचें तें उबेवन येता. तांचे जिणी देवाच्या देण्यांनी भरल्या, देवाच्या बेसावांनी ती भरल्या आनी मुखारय तांची जिणी देवाच्या बेसावान भरलेलें जीवन जावन दी. त्या जिवनांत प्लेंटिफूल स्प्रिंग्स म्हळ्यार दारा पुरतें देवाची बेसावां आसून दित, तांचे जिणी सुखां भरीत सुफळ जावन दित म्हूण आज आमी मागता. कोवीड आसतना आमकां सर सांगून आसलें विटामिन्स उणी जाल्यांत विटामिन्स काडून घेवंक जाय. सी विटामीन, डी विटामीन, बी विटामीन असले साबार विटामिन्स आमकां मेळटले. तुमच्या खाजार जिविताक जाय जाल्ले 5 विटामिन्स हांव तुमकां दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें तुमचें थंय आसूंक जाय संयम, पेशन्स. सांगाता तुमी जियेतना तुमकां ती तसो वर्तो गरज आसा. आमी सुकता, सुकोवन पडटा, आमी मनशां जावन आसा. मनशापण आमच्या हर एकल्या कडेन आसा, पूण आनेकल्यान तुमच्या मदें एकल्यान सूख करूंक पुरो त्या दळ आनेकल्या तें संयम आसूंक जाय. पेशन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दुसरें सोडदोड, अंडरस्टँडींग अँड फॉरगिवनेस. एकामेका सूख जातना ती सूख आमी भोगसूंक जाय आनी जेन्ना आमी एकामेकाची सूख वळखून एकामेका सूख भोगसिता तवळ तुमची जिणी खंडीत जावन एक आदर्श काजरी जिणी जावंक पावतली. तिसरें तुमी करूंक जाय समर्पण, कमिटमेंट. तुमी आज एकामेकाचो हात धरलो आनी हाताक एक मुदी घाली. ती मुदयेचेर तुमी एक दिश्ट घाली तर ती रावंड आसा. मुदी खंय आरंभ जाता खंय अंत्य जाता म्हणलें तुमकां कळना. वेन यू लूक एट अ रिंग यू डू नॉट नो वेर इट बिगिन्स अँड वेर इट एंड्स. दॅट इज लायफ इन मॅरेज. काजार तुमी आज प्रारंभ केला पूण त्या काजार जिविताक अंत्य ना. आनी ह्या पासत हें जिवीत शाश्वत राव जाय तर अकरेक म्हणसर तुमी ती मुदये बरी तुमच्या काजाराक अंत्य नातले बरी पळोवंक जाय आनी ताका गरज आसा तुमच्या दोगांचें समर्पण, कमिटमेंट. चवथें स्विकारपण, एक्सेप्टींग ईच अदर. जिवनांतले मस्त बरे गूण आसात पूण मनीस जाल्ले आमकां हर एकल्यांक थोडें उणेंपण आसलें बरी जिवना लागीं इल्लें उणेंपण आसूंक पुरो. सियाना सोबीत दिसता, भोव वर्त्या गुणांनी देवान ताका नेटयलां, ताचें तें इल्लें उणेंपण आसूंक पुरो. पूण तुमी तें एकामेका तुमी स्विकार करून घेवंक आसा. जिवनाक हांव जिवना बरी स्विकार करता, सियानाक हांव सियाना बरी स्विकार करता. थंय तुमची जिणी दोगांनी एक जावंक पावतल्यात. आनी निमाणें ससाय, देवाची ससाय, गॉड्स प्रॉविडन्स. तुमी आज देवा मुखार तेंच मागल्लें. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत आमी एक जावन रावतले. आनी ताका तुमकां गरज आसा देवाची कृपा आनी तोच देव तो तुमकां कृपा दिवंक पावतलो. मोगाच्या सियाना आनी जीवन काजर एक बिझनेस न्हय. बिझनेस जाल्यार बिझनेस मुक्दतना बंद करता. काजर एक कॉन्ट्रॅक्ट न्हय, काम जातना कॉन्ट्रॅक्ट मुक्त जाता. काजर एक इव्हेंट न्हय, प्रोग्राम मुक्त जातना इव्हेंट जाता. काजर एक सक्रामेंत. काजर एक शाश्वत संबंध दोगां काळजा मदें, दोगां मना मदें आनी दोन कुटुंबां मदें जावनसो. आनी तो संबंध शाश्वत उरजे तर तुमचे मदें आसूंक जाय विश्वास, त्याग आनी मोग. तुमचें हें काजर जिवीत सुखाभरीत जावन दी, फळां भरीत जावन दी आनी सर्वांक एक आदर्श भरीत जावन दी म्हूण सांगूंक आशेता. आनी हांगा जमलेल्या सर्वांचे तर्फेन प्रत्येक फावटी तुमकां उल्हास पटयता, देवाची आशिर्वाद मागता आनी सोर बरें मागता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू. ऑल द बेस्ट. Yeah, Pansi glass Sangata Maliapple. All the 5 glasses clinking together to the health and happiness of Jeevan and Siana. एक याजक जावन आसा मग्न सोमुनीस आनी याजक पोण आमच्या मनशा कुळाक एक वर्ते देणे आसा. मनादिक बाप अरुण डिसोजा हांगासर येवन आज जीवन तशेंच सियानाक तांच्या लग्न जिविताक, संतोष भरीत लग्न जिविताक, भलायकी भरीत जिविताक 5 विटामीन दिल्ले.
तुजे कडेन आतां टेस्ट जाता आयका लागी म्हूण नांगी चॅक करूंक ओके कळ्ळें फस्ट कळ्ळें ओके तांकां म्हळ्यार थोडे फावटी टेंशनार आयकना ओके करता सांगलें फस्ट सोंसणीकाय पेशन्स सेकेंड सोडदोड स्विकारपण तशेंच समजणी आनी किंचे पांचवे पदरे पकडेन तिसऱ्याचे गेम ओके हे इशारे तांकां मात दिल्ले न्हय आसता हांगासर कितली काजारी जोडी आसात हात वयर करात पळया काजारी जोडी थोडी नवीन्स जोडी कितली आसात नवीन्स काजारी जोडी ह्या दिसांनी आमी साबार कार्यांक वता आनी भलायकी मागते संगती आमकां सांगतात ते काजारी जोड्याक मात न्हय आसता आमकां सर्वांक ते जावन आसात त्या देखून आमी सर्वांनी ते आमच्या जिवितांत पाळचे त्या देखून ते 5 विटमीन सदांय तुमी खाण गेल्यार आपले यू विल बिकम अ स्ट्रॉंग हेल्दी हॅपी मॅरीड कपल ओके आतां जीवन आनी सियाना दोगां पैकी कोण चड रोमॅन्टीक यू नो हर मोर ओके हू सेड आय लव यू फर्स्ट हांव तुजो मोग करता म्हण कोणें फर्स्ट सांगलें ओके राग कोणाक चड पोकरी कोण चड दोगांयगी म्हणून उडूल केक सगळ्यांकी लागयल्ली ओके डान्स करच्यान कोण हुशार हू इज अ गुड डान्सर बोथ ऑफ यू सिंगींग हू इज अ गुड सिंगर ओके उलोवचें कोणें चड तें गुतना आतां कळीत जाता आमकां कित्याक म्हळ्यार आज जीवन तशेंच सियानाच्या जिवितांत भोव सुबीत दीस उदेलात आनी आशेल्लो आनी सपनेल्लो तो जावन आसा आनी देवान तांकां आशिर्वादीत केलां त्या देखून तांच्या जिवितांत ह्या हंता पर्यंत सबार जाणांनी तांकां कुमो केला आवय बापायन धरले भावंडांनी धरले बाप्पू मावश्यो सबार जाण आसात आनी इश्ट आसात त्या देखून आज तांणी सगळ्यांकी देव बरें करूंक म्हणून आसा तांची काळजा मनांतली बोगणां आमचे मुखार दवरच्याक आसात त्या देखून आर यू रेडी पोर ऑल युअर फिलिंग्स एंड इमोशन्स कोणायकी सोडी नाकात सोडल्यार आनी एक पार्टी दिवचे पडटा तांकां ओके सो ऑल द बेस्ट टू यू जीवन एंड सियाना द मायक इज ऑल योर्स First of all, thank you, Father Arun, for that wonderful speech. Ladies and gentlemen, friends and family, and everyone who is gathered here to make this evening a memorable one for all of us, a very good evening to you all. पयल्यान पयलें हांव अर्गां दितां धन्या देवाचो आयचो हो दीस जिवनाक आनी म्हाका फावो केल्ले खातीर आनी तशेंच हें कार्य यशस्वी जावंक शाक ताची बेसांवां सदांच आमचेर वतुल्ले खातीर हांव देव बरें करूं म्हणून खुशी पावता आमचे रेस्पेर केल्ल्या फादर सिल्वेस्टर हांचो आमकां भलायकी मागल्ल्या फादर हानून हांचो आनी मिसाची सहा बेटवणी केल्ल्या सर पद्रेपांचो हांव काळजांतावन उपकार बावडटां ह्या कार्याक हासर आसल्या सर धर्मभयणीचो हांव उपकार बावडटां आनी तशेंच तांच्या वावराक बरें मागतां हांव आयचे दिसा उगडास काडटा म्हज्या मोगाच्या डॅडीचो ताका हांव ससनाचो विशय मागतां हांव उपकार बावडटां म्हज्या मोगाळ मम्मीचो म्हाका बरें शिकप आनी मार्गदर्शन दिलाय आनी हें कार्य यशस्वी जावंक तुवें वर्ती मिनत केलाय थँक्यू मामा तशेंच हांव काळजांतावन उपकार बावडटां म्हज्या अंकल हिलेरीचो आनी आंटी बेनी आवय बापाय सारके मोग ताणें दिवन म्हजो पोस्ट केल्या खातीर थँक्यू आनी हांव आभारी जावन आसा म्हज्या मोदोर्न आनी पोदोर्निकी उतरां आनी वेळ उणें पडटली म्हज्या डाडा आनी मम्मी विशीं उलोवचें जाल्यार तुमचो पाठिंबो आनी सांगात म्हाका दिल्ल्याक आनी तशेंच वर्त्या मोगान आनी शेगुणान वाडयल्ल्याक हांव काळजांतावन उपकार आठयतां तुमी दिल्ल्या मोगाक हांव आभारी जावन आसा आय लव यू मॉम एंड डॅड
देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या भावाक जोशवान वनी दिव्या आनी मोगान एल्वेश बाबूसो तांच्या सर्व सहकार्या खातीर. म्हजे मोगाळ बाबा स्टेफन आनी म्हजे नॉटिएस्ट सिस्टर शॅरल, तुमकां हांव कितले देव बरें करूंक म्हळ्यारय पावचें ना. आमचे काजारा मोसरच्या सगळ्या कार्याक हुशार मांडो, इनोवेटीव आयडियाज, लेख ना तुलो वेळ आनी सपोर्ट दिवन तुमी हें कार्य सोबयल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आय लव यू बोथ इमेन्सली. हांव उपकार बावडटा म्हज्या आनी सियानाच्या कुटुंबाच्या सर्व मामा मामयोक, बापू माश्योक, आकाय मावांक, मावांसो आनी तशेंच सर्व कजिन्स आसो. A big thank you to all our dear friends who have graced this occasion with your presence. And I also thank all our colleagues who have visited from Bangalore and Mumbai. We are delighted by your presence. देव बरें करूंक म्हणूंक आशेता तुमच्या सर्वांचो आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन वेळार तुमी येवन ह्या कार्याक वांटो घेवन सुदारसून सोबयल्ल्या खातीर. Jeevan, my confidant, if I know what love it is because of you. You are my calm and my home. I'm very proud of how amazing you are as a person. I won't be able to count the number of qualities what my husband has, but this day I just want to tell I love you with all of my heart. Thank you for everything. ताणें हें बरोवन हाडलां, म्हाका गाडयेर येतना सांगलें तुवें म्हजे खातीर बरयलां घेवन. हांवें एक्चुली कांय बरोवना, बट आय स्पीक फ्रॉम माय हार्ट. Sienna, thank you for coming into my life. Thank you for being the sunshine in my darkest time. I promise to love you and I promise to make you fall in love with me every day. And let it be always remembered that you texted me first. ನಮ್ಮ ಆಮಂತ್ರಣ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನಮ್ಮ ಈ ಮದುವೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾಜರಾಗಿ ಶುಭ ಹಾರೈಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್. God wove a web of loveliness of stars, clouds and birds, but made not anything as beautiful as words. आपल्या खालच्या मनांतली बोगनां सुबित्तरान हस्कुऱ्या तणांत आमचे मुखार दवरल्या. जीवन तशेंच सियाना तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटाव. अशेंच हांसून आसात, अशेंच जोक्स करून रावात. ते दाड तुमचें काजारी जिवीत सदांच संतोश भरीत जाता आनी शाबीत जाता. सो एवरी वन प्लीज रेज युअर वायन ग्लासीस आनी सर्वां आमी म्हणया चियर्स. लॉंग लिव जीवन अँड सियाना, लॉंग लिव युअर वेडेड लायफ. जमलेल्या समेस्ताच्या नावी तांकां संतोश भरीत लग्न पयण मागता. तशेंच देवाची शुभम आशिर्वादा तांचेर, तशेंच सोजा आनी रेगो गेल्या कुटुंबात थंय हांव मागतां. चियर्स वन्स अगेन. Well, Sienna, you can challenge with all the champagne because Jeevan is there to handle you with care.
बाय ग्रेसी डेसा आ संतोषान आसा कित्याक म्हळ्यार दोनी सुनो सुबीत आकर्शीत तशेंच सुबीत हास्याच्यो मेळ्ळ्यात थंयसर दिव्या क्वेल्यो आतां रेगो स्मायल दी पळय सच अ ब्रॉड अँड स्वीट स्मायल तशेंच थंयसर सियाना स्मायल पळय दोगांयचे इतले ब्रॉड स्मायल सो वी विश यू ऑल द बेस्ट रेगो गेले कुटाम अशेंच सोबयात तुमी तुमच्या स्मायलान ओके हँड इन हँड कशें तुमी आल्तारीतावन भायर आयल्यात तशेंच मुखार सरात हांगासर नाचपासाल आयतें जालां वेल जीवन अँड सियाना लायफ हॅज नो रिहर्सल एवरी शॉट हॅज टू बी गिवन अ फ्रेश वन देर इज नो पॉज देर इज नो रिवाइंड देर इज नो फास्ट फॉरवर्ड सो एवरी शॉट दॅट यू गिव शूड बी द बेस्ट वन आतां हांगासर आयते आसा हें जोडे जीवन तशेंच सियाना तांच्या लग्नाचो प्रथम नाच नाचच्यात द फर्स्ट डान्स किंचें फर्स्ट म्हणटना आमकां संतोश हाडटा त्या देखून फर्स्ट डान्स फर्स्ट वॉल्स म्हणत आनी आतां जीवन आनी सियाना प्रॅक्टीस केला सो एवरी वन इट्स अ फीस्ट फॉर आवर आयज एन्जॉय अ ब्युटिफूल सॉंग कळ्ळें तें पॉज जावन आसा येस But it's so good. I've never known anybody like you. But it's so good. I've never dreamed of nobody like you. And I've heard of a love that comes once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. 'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine, mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile, smile. Wishing on dandelions all of the time, praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time, all of the time. I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine, mine. रोमॅन्टिक पसंत जालो तुमकां ताळयो पावानान कम ऑन लेट्स चियर लेट्स विसल लेट्स हूट ओके जीवन अँड सियाना डू यू बिलीव इन फेरी टेल वेडिंग्स या फेरी टेल वेडिंग्स म्हणटना काल्पनीक रितीन आमकां हांगासर तें दाखयतात प्रिन्स अँड प्रिन्सेस सो यू आर द प्रिन्स अँड प्रिन्सेस टुडे आय एम श्योर यू एन्जॉयड पूण मस्त उणें जालें न्ही डान्स wish it could be a little more nevertheless we all enjoyed and it was a feast for our eyes आता आज आमकां जीवन तशेंच सियानान एक ग्रीन सिग्नल दिला आमी तांचे बरीत नाचूंक आसा तांचे बरीत संतोशान आसूंक आसा ओके त्या देखून पयल्यान पयलें उलो दिता आवय बापाय मुखार उबे रावत पळय विन्सेंट तशेंच फेल्सी तशेंच बाय ग्रेसी डेसा सांगात येवचे जोशवान दिव्या या देडो आनी देडी आसा लेस्टर तशेंच शेरल आनी कुटुंबाची सोजा गेली तशेंच रेगो गेली कुटुंबाची काजारी जोडी तशेंच भाऊ या भयण्यो दोन दादले दोन शेरके दोन चेडवां तांणी दायक मुखार येवचे जाता तितले जाणांनी मुखार येवन सांगात दिवचो आमकां ह्या जोड्याक सो आर वी रेडी तुमी कितली गळाय करता तितलो आमकां वेळ मागीर उणें जाता त्या देखून गळ्या विणे बेगी मुखार सरात Let's all join in for the Grand March. As kitle strength anga 500-600 asun puro. So at least 50% of the gathering. Yeah, we have the Tesco friends from Bangalore who have come to celebrate Jeevan's and Siana's wedding. Please pick your partners. Yeah, Jeevan and Siana. Come on, let's create that celebrative mood. Yeah, back in Mukar Sarat Pulya. Maka Jeevan and Siana green signal dilla शिवाय आम्ही मुखार सरना. Just look behind. Purogi titli zodi.
जागृत सांबाळची स्त्रियांनी हिल्स आणि घालतना इल्ले उदकाची उदका सांगसर. Okay, within the 10 counts, I want even more couples to join. 10, 9, come on, Tesco friends. You need not have a female partner. 2 gents, 2 ladies can come forward. 8, 7, 6, 5. Come on, make up your mind. आणि एक पोटी मेळा ना हे काजार जीवन आणि सियानाचे आणि मागीर व्हिडिओन मात पळोवंक मेळटा. So let's celebrate, let's make them happy to the tune of DJ Manish. Here we go, 3, 2, 1. Mr. Worldwide. Okay. Missy Nico. Let's go. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta do meu lepo lepo. É tão gostoso quando eu Wave your hands in the air. Señorita, on dirait que le thermomètre va sauter. Ton déhanché bonita me fait craquer, c'est trop caliente. Pousse la tête comme un coq, laisse-toi aller, bloc, bloc. Maintenant fais la passe de la tête, marque un but, fais la danse de la cabeza comme Cavani. Mexe, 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 mexe la cabeza, besa, besa, besa. Deixa, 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 mas vem baixo, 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 baixo. Olé, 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 olé. Are you feeling? Burning up, burning up, burning up. Burning up, burning up. Please join, come on. Me mind on fire, me soul on fire, feeling hot, hot, hot. Oh, party people, all Yeah, just hold your hands, face each other, just the two of you. Just the two, face each other. Oh, what to do? All that night, Face each other, one hand up. Enter. You don't hold hands. Yeah. Bitarikki koni hath dharna kat. Don't hold hands. Just do parallel lines. Should we get rumbo, rumbo? Get back now, get back now. Come on. Then we rumbo, rumbo. Get back now. Everybody know what you say. Ole, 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 ole. What you say? Ole, ole. Come on. Burning up, burning up, burning up. Burning up, burning up, burning up. Burning up, burning up, burning up. We be burning up, burning up.
boca quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba. Keep dancing. Keep dancing, everyone. Da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude. In good mood. Yes. Walk forward. Dance and walk. Dance and walk. Yeah, face this side. Face this side. Lester and Cheryl, Chelsea and Vincent. तसेच त्यांना follow करा. One more couple here. One more couple here. Yeah, follow each couple. Follow each couple and keep dancing. Stick your body, Osa. One step backward. One step backward. Keep dancing. Keep following each couple. Keep dancing. Okay, Shiana, who is your hero? Jeevan. Okay, could you please come up here? Okay, everyone line up one couple behind the other so that we have nice and neat rows. I think you can all accommodate here so that you can be more comfortable to dance along with Jeevan and Siana. Okay, they admitted that they are good dancers. So we're going to have DJ Manish to play a track and we are going to follow them and we all are going to dance. Are you ready to have some fun? So here we go to the tune of DJ Manish. Gregor Salto, Buddha, Papayo, Mr. Worldwide, dale. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say with me. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say loud. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say louder. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Put your hands up in the air, now take it low. Take a step to the right, to the left 110. Put your hands up in the air, now take it low. Take a step to the right, to the left 110. Put your hands up in the air, now take it low. Take a step to the right, to the left 110. Put your hands up in the air, now take it low. Take a step to the right, to the left 110. I don't care about the money, no. I don't care about the fame, no. It's all about the journey. My name is known to change presidential campaigns. From Minority Reports to majority in votes. From the streets to the Bahamas on a boat. Life is funny, no joke. That's why I say echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say it with me. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say loud. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say louder. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Put your hands up in the air, now take it low. Take a step to the right, to the left 110. Put your hands up in the air, now take it low. Take a step to the right, to the left 110.
mami. Pégate y muévete, pégate y muévete, pégate y muévete. One more couple. Yeah, you all follow. Muévete. Muévete. Pégate y muévete, pégate y muévete. Muévete. Okay, final Jeevan and Sienna with a special step. Come on. Muévete. Pégate y muévete. Okay, do you still have the energy? Save it. मागीर जाय पडात. त्या देखून आता तुमचे कपल जोड्याक पळयात पळया. Just look at your partner. Are they sweating? Are you feeling hot? Do you want to change your partner? Okay, आता हांगासर मुकलो नाच सकट जोड्यां खातीर. So please join your partner and you have a liberty to shuffle your partner as you dance gradually. So first and foremost, yeah, what do you want? Yeah, one picture. We have blink photography for a big picture. Everyone please. Yeah, lagiyat. Okay, done. So, Jeevan and Sienna, please join along with the rest of the couples. आणि हांगासर तुमच्या खातीर एक बुसुबीत रोमॅन्टिक नंबर कोंकणी सॉंग कोणानी पाडियो सॉंग ना दायकन सर्वांचे. Let's all join, let's all enjoy. तुमचं सांगात जाय पाडी वचो नाकात. Join. Mogana song bore. Mogana song bore. Jivit sukhi kore. Shidol kaiche vare. Kazan asta moga zofo am canditolo de fula zata no oron mor bailo do no doram che Kache marun la ugole moga chenda moga. You can shuffle, you've got 1 more minute to go. Okay, how many of you shuffled your partners? थोडे बायलो घट्ट धरून आसात तांच्या नवऱ्यांक. नवरे उरल्यांक पुरा पळोवन आसात कोण मेळटात गी म्हणून. बट no problem. Throughout this celebration you have got so much of chance to enjoy because this is just a celebration. So let's all make it a memorable one for Jeevan and Sienna. Okay, how many of you are happy for them? Did you think that you danced well? Raise your right hand. Raise your right hand. Tap your backs. Well danced. Self-appreciation is required. आता तरणाटी मात हांगासर रावतात. स्पिन्स्टर्स हांगासर रावतात. कितले स्पिन्स्टर्स आसात? तशेंच तरणाटे बॅचलर्स.
ओके तरणाटी मात रावात हांगासर शरल आसा या बॅचुलर्स अँड स्पिन्स्टर्स केदाळाय स्पिन्स्टर्सांक मात दवरतात हांगासर टॉसिंग द बुके बट वाय शुड ओनली गर्ल्स हॅव ऑल द फन इवन द बॉय शुड हॅव सम फन ओके सो एक बुके यू कम अप प्लीज सियाना अँड हांव यू तुमच्या बगलेक कोणी तरणाटी आसात जाल्यार दायकन मुखार धाडात पळया तुमच्या भुरग्यांक पुतांक तशेंच दुवांक सो लेट्स सी whose wedding bells will be ringing soon. Okay, Manish will give a track for just about 60 seconds. Still back. कॅरल रिशल आणि डॅरल ते काय हांगा येवचे नो चॉईस कम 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 ओके जीवन आता कोण असत पुरो तो एकलो विल्सन ये कोण रियोन रियोन ये काय जॉयस्टर येर पास्को येर वियोला गया वियोला ये रॉली येर ये Okay, your names will be listed in the matrimonial market. Azat kazar karnan bena kate. So we're going to choose the lucky bachelor or the lucky spinster. So are you ready? Yeah. Track from Manish. Okay, look back. And there it is written, our special day. Are you ready? Shuffle, shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle. Let's all go down. 5, 4, 3, 2, and 1. Yes. Okay, we should learn from her because from the time I called her, she was very alert and her focus was only on the bouquet. Yes, so that teaches a lesson. Amche focus amcha jivitachar asung jai. So she grabbed it what she wanted. So next time wherever you go, focus on the bouquet, not on the couple. Okay, that can tumcha bus padi veche. Please come forward. Please come forward. Introduce yourself quickly. Your name, please. Carol Pereira. Carol Pereira. Okay, Carol Pereira, let's have a picture with the couple. So what do you wish for them? I wish happy married life for both of them. Okay, when are your wedding bells ringing? I don't know. Not so soon. Okay, anyway, enjoy your spinster life. So, Carol, Jorantali dina mi ulasiya. Okay, Jeevan, Subitaran Soptyasa. Who says angels are found only in heaven? You have a beautiful angel beside you. Ekdi taka bota kashankandan gundai pulya like a Barbie doll. Okay, अशें तुका आज मात पळोवंक मेळची आनी फोटोंत आनी आल्बम अंतू मात पळोवंक मेळटा. सो रिजॉयस द ब्युटी ऑफ सियाना. आतां हांगासर आज व्हंकलेक सड्या नटोवंक आसा त्या देखून सड्या वेळार आमी जेवण दिता. सड्याक वचच्या पयलें हांव उलो दितां. जीवनाची मावशी सिस्टर थंयसर आसा सिस्टर मारी क्रिस्टीन तिणें दायकन मुखार येवचें. आमी सेवच्या जेवणाचेर पोसण्याचेर देवाचे आशिर्वाद मागून आम्हा सर्वांच्या तर्फेन होरेता होकलेक बेसावन दिवचे. सर्व आमी उबे रावया. लेट्स ऑल रायज फॉर द ग्रेस अँड जनरल ब्लेसिंग ऑन जीवन अँड सियाना. Heavenly Father, we thank you for this day that you gave us. We have come to this celebration with rejoicing, with gladness, with joy in our hearts. We bless you for having brought us to this point where we have to celebrate this very specially the wedding day, the sacrament which is received by Jeevan and Siana.
as you bless them abundantly, we ask you to bless the food that we are going to receive at this hour. Bless all those who have prepared it, all those who have given their contribution, so that all of us who have it may be blessed with good health of mind, body, and soul. Bless the food as we receive. This prayer we make through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit, in your name, I bless Jeevan and Siana on this day. Keep them always in united hearts, in their work, in their feelings, in their thoughts, in their emotions, and give them a happy wedded life all through the days of their life. This prayer I ask through the intercession of Mary, my mother, the mother of Mount Carmel, and all the saints of heaven. And this prayer I conclude saying, thank you, O my God. One picture with Sister Mary. एक बे sound दिवून चितांका दायकन सर्वांनी बसचे. Yes. One picture to remember. ओडूल फादर अरुण डिसोजानं जीवनाक सांगले भुरगीं जाता जाल्यार चेरको जाता जाल्यार एक आमच्या जेजुईट मेळाक सर्वय म्हणून. आतां सिस्टर मारी म्हणटा होकलेक चेडू भुरगें जाल्यार आमच्या एसी मेळाक. ते देवाचे योजन जावन आसा, वॉट एवर बी इट. सो congratulations to Jeevan and Siana once again, and thank you, sister. We wish you all the best in all your endeavors. Yeah. सुबितरान नेटची सोपची आयची वोकल बायार दोबिया नेसनाचेर अंजाळतें दिसता, संद्रा बरयता दिसता. वयमू थोड्याच वेळान ते सूर्यो जावन बदलता. त्या देखून सूर्यो जावन बदलूंक ताका फुलां बंगारान आनी रंगरंगाळ सड्यान नेटोवंक आसा. उलो दिता दिव्या रेगो. ताणें दायकन मुखार येवचें आनी होकलेक साड्याक उठोवचें. तशेंच बाय ग्रेसी डेसा आनी बाय फेल्सी डेसोजा आपल्या कुटुंबांतल्या थोड्याच स्त्रियांक तुमी आरावचें आनी साड्याक तुमी सांगात दिवचो. तू आंजा सारक्याचे फूल, तू सोंपियाचे माणिक उजवाडाचे. तू आंजा सारक्याचे फूल, तू सोंपियाचे माणिक उजवाडाचे. रेगो गेलो सोजा गेल्या कुटुंबाची थोडे सुस्तियो फुडें सरात आनी ग्रीन रूम थंयसर आसा दाव्या कुशीन फर्स्ट वन. काजार कर गे म्हाका बारा सरोन पेरा लागली माय. काजार कर गे म्हाका इतल्यो सैरीक्यो आयल्यो गो पुता एकी जायना तुका. इतल्यो सैरीक्यो आयल्यो गो धुवे एकी जायना तुका. तू आंजा सारक्याचे फूल, तू सोंपियाचे माणिक उजवाडाचे. सुबीत स्माइल दिया पळया. गिव अ नाइस स्माइल. फूल, तू सोंपियाचे माणिक उजवाडाचे. ओके, कितलो वेळ दिवी आमी होकलेक आनी स्त्रियांक. चडात आमी फंक्शनाक गेल्यार उण्यार उणे 30 मिनटां, सड्ड म्हळ्यार 1 घंटो काडटात. आज लेट्स चेक द एक्सपर्टाइज ऑफ ऑल द लेडीज आउट ओवर हियर who are going to adorn her with this lovely sado and the flowers and the gold. Okay, एक घडी स्त्री आनी सक्कडीशी येवचें. ऑल द लेडीज तूं थंयच राव. ओके, जीवनेशी ये मुखार ये. या स्त्रियो एक घडी थंयच रावात. या जोशवान. ओके, मुकलो वेळ आमचोच जावन आसा. जीवनाची फॅन्स कितली जाण आसात? हाऊ मेनी फॅन्स ऑफ जीवन? एवरीबडी कम टू माय राईट हँड साइड. एक फोटो काडूंक आसा. ऑल द फॅन्स कुटुंबाची रेगो गेले कुटुंबाची सक्कड म्हज्या उजव्या कुशीन येयात. नाव ऑल द फॅन्स ऑफ सियाना डिसोजा फॅमिली कम ऑन टू माय लेफ्ट हँड साइड. कोण चड पॉप्युलर म्हण पळया आतां
तुमचं दम दाखया. ओके 10, 9, 8. Come on, bride's family. Can I see you being active at this moment? स्त्रियां उठूक नाही. ओकले को उठूकंगा. Come here. Okay, come to the center. Yes, everybody please come to the center here. Okay, आता तुमचो धम दाखोवंक आसा. एक फोटो जाता. या सकट फोटो एक फोटोग्राफ आपल्या. Ladies, just few seconds. या लगी या. Come closer. Let's not take much of the time. Yeah, Jeevan and Siana, get ready with everyone. Yes. Yeah. आता एक family जाऊन उठूक रावचे. Ready? Give your best smile ever. Your captivating smile. Okay, done, right? Okay, एक घड़ी तू सी. Yes. ओके सियाना लो शिने स्त्रियांनी ताका तेंसर साड्या कापून वरचे. तुम्ही सकट हांगाच रावात आणि बसून असल्या आमच्या सैर्यांक आयच्या ह्या संभ्रमाचे जेवण चॉईस केटरर्स सुरतकल तांणी तयार केल्ले. ह्या हॉलाच्या बायला कुशीन थंयसर अंगणांत 3 मेजां आसात. 2 मासाची काउंटरां आणि एक रनवेचे जेवण हांगासर ह्या हॉलाच्या बायला कुशीन कॉरिडॉरचेर आसा आणि आईस्क्रीम काउंटर थंयच आसतलें. आणि हात धुवंक जेवणच्या पयले या उपरांत ह्या स्टेजीच्या दोनी बगलेक हँड वॉश एरिया आसात. थंयसर तुमची नितळाई सांबाळची. Well, ladies and gentlemen, we have choice caterers at your service. We are going to serve the dinner right away. 3 counters. We have got 2 non-veg counter outside this hall onto my left-hand side. For our vegetarian friends, we have a veg counter on the corridor. And to wash hands, please use the hand wash area. 1 to my left and 1 to my right. And please remember, as we have every morsel of the food, let's pray for Jeevan and for Siana. ನೆಚ್ಚಿನ ಮಹಾನೀಯರೇ, ಇವತ್ತಿನ ಈ ಸಮಾರಂಭದ ಔತಣ ಚಾಯ್ಸ್ ಕೇಟರರ್ಸ್ ಅವರು ತಯಾರಿಸಿದ್ದು ನಮ್ಮ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಈ ಹಾಲಿನ ಮುಂದುಗಡೆ ಹೊರಗಡೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಭೋಜನ ಒದಗಿಸಲಾಗಿದೆ. ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಈ ಹಾಲಿನ ಎಡಪಾರ್ಶ್ವಕ್ಕೆ ಚಾಯ್ಸ್ ಕೇಟರರ್ಸ್ ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ದಯಮಾಡಿ ಭೋಜನ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕೆಂದು निम्मल्ली विनंती. आणि जेवण झाल्या उपरांत दायकन सर्वांनी हांगासर भितर येवन बसाचे म्हूण तुमचे लागीं विनंती. जेवणाच्यो बोश्यो घेवन हांगासर तुमी जेवयेत. सो नितळाई तुमी सांबाळची. युज्ड प्लेट्स थंयसर दवरल्या टब्बान तुमी दवरच्यो. सो नाव दिस इज अ साडो टायम. इट इज आवर टायम. ओवर टू DJ मनेश. बसून असले सैऱ्यांक कोणाक येवन नाचोंक जाय अवकाश. 10:45 म्हणसर हांगासर संगीत आसतलें. Anyone to join? Let's go, friends. Come on, cheer. Jeevan, you have come all the way from Bangalore. You can come all the way to the dance floor. राबण मारो निस्तें धरून संवसार चलयता. सांजेच्या
बालभुरग्यांक पासय व्हरतां घरा येवन पोटभर जेवण सुसेगाद न्हिदतां हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता शेतकामटी आमी शेतांत वयतां शेतां फोडून मेरो काडून गामरे वारोयतां रातचे घरा येवन आमी बाकऱ्यो लागयतां जेवणा वेळार हिल्लो आमी पेणयेचो मारता हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता हो मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयतां मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता न्हिदेत लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्या न्हिदेत दिसता पळोवन तुजीच लिल्ली आल्ली किल्ली कन्नरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆತ್ತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸತ್ತನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಗಲ ನೀರೇ ದಿಸ್ತ ಪೊಳು ಮುಜೆಸು ಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕನ್ನರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार टंग तुमने मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार टंग दिल की सुन कमेंट्री यार प्यार की गारंटी यार टंग अरे दाढ़ा दाढ़ी करना ना अब नहीं सुधरना टूटने लगा है अरे चाहतों का चलना दिल की ना मरम्मत हो ना कोई वारंटी यार तूने मारी एंट्री यार दिल में बची घंटी यार टंग और हजरतों के कोर्ट में ये दिल का जज कहे ऑर्डर ऑर्डर खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं जब तुझ पे राइट मेरा तो हट लाइट मेरा तेरा स्टाउट जो कुछ चौंकने का नहीं तेरा डॉगी को मुझे भौंकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है तेरे Sotama, hey Jali
I sabi do the Ronaldo. I got the power, me I know the border. I know be footballer, but I sabi do the Ronaldo. Take it, Alaji. Take it, Alaji. Oh yeah, show, no wahala. You dey making me go mad, baby go harder. You dey making me wanna craze. Oh today, oh yeah, sorry, wa ba kekere. Kere wa wo ati today. Oh yeah, buro ko so make you sara mara oh well. Oh yeah, shake it, oh yeah, shake it, oh yeah, shake it, oh yeah, shake it, no no. Magic System, Red One, Shawty. Feel the magic. जिसको finally वो होश आ गया finally हालात पहले से शायद समझ में कुछ न आया बोलो ना क्या किया जाए आंखों से नींद है गायब खुश मैं इतना क्यों तुझको तवज्जो में क्यों जाने क्या हुआ मुझे तेरे प्यार में तुमको कैसे हुआ
Chad checking in for the remix. साड़ी के बाल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे मच करके चल दी मच करके दिल से दिल अटैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे साड़ी के बाल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे डावरा मोर सावरा है बावरा धोती कुर्ता पहन के घूमे दिल्ली हो या आगरा डावरा का डावरा मोर सावरा है बावरा धोती कुर्ता पहन के घूमे दिल्ली हो या आगरा दिल्ली वाले झुमके पे जिया लल जाए कमर लचकाए तो लटो गिर जाए बावरा दिल्ली वाले झुमके पे जिया लल जाए कमर लचकाए तो लटो गिर जाए काहे मारे रे ताना क्यों करता है सयाना ना मैं तेरी गुजरिया ना तू मेरा दीवाना सुट्टी तेरा ड्रामा मचाते हंगामा लड़ाए जो नजरिया जुलम होई गवा और तेरे है दीवाने तू माने या न माने और सुन ले गुजरिया बलम होई गवा Connotation तेरा अति fantastic सोशल मीडिया पे हुक मचलाए फोन पे बात करे अपने लेफ्ट हैंड से राइट हैंड पे मेहंदी लगाए Connotation तेरा अति fantastic सोशल मीडिया पे हुक मचलाए फोन पे बात करे अपने लेफ्ट हैंड से राइट हैंड पे मेहंदी लगाए बॉयफ्रेंड की तुझे कोई फिक्र नहीं कई डेट पे कहे ओके बाय तेरे पास की तरह अफसोस न करे तू हंसी के इनोसेंट सी शक्ल बनाए ब्यूटी पाई आए हाय ब्यूटी पाई 3, 2, 1, go और एक बार से दिल नहीं भरता मुड़ के देख मुझे दोबारा टन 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 तारा चलती है गानों से बारा चलती है गानों से बारा सुना है तेरे चाहने वाले आगे 10 है पीछे 12 और खड़ी खड़ी क्या
लड़कों पे चले जब लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे बेबी फायर नकली से न करे तू करे जब देखे हमें झूठी लायर काला काला चश्मा जचता तेरे मुखड़े पे जैसे काला धोले जचता है तेरे चिन पे अपनी अदाओं से ज्यादा नहीं तो 10-12 लड़के तो मार ही देती होगी तू दिन में तुझे जैसे 36 फिरते हैं मेरे वर्गी और न होनी वे वर्गी और न होनी वर्गी और न होनी तू मुंडा बिल्कुल देसी है मैं कटरीना तो सोनी वे मैं fed up हो गई हूं मुंडिया मैं fed up हो गई हूं मुंडिया सुन सुन के तेरे दुखने वे मैनू काला चश्मा ओ मैनू काला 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 ओ मैनू काला चश्मा जचदा है गोरे मुखड़े ते मैनू काला चश्मा जचदा है गोरे मुखड़े ते जचदा है गोरे मुखड़े की कहानी पीली रन वाइन मेरे पुरानी लाख धोखा था यारों ने एक ना कर तू मनमानी सुनो मेरे रात की कहानी पीली रन वाइन मेरे पुरानी लाख धोखा था यारों ने एक ना कर तू मनमानी दिल मुझे सारो कहती मेरे को सारो मुझको ले क्या तेरा दिल है दिल चोरी सका हो की करने की करिए चोरी सका हो की करने
चढ़ता है मेरा रात मस्त मुझको कर देना खुद समझ के लकी से तू कर लेना मेरा बात में मैसेज मुझको कर देना खुद को समझ के लकी से कर लेना Yeah, just a short break, okay? Sorry to disappoint you, but we have a little talent over here who happens to be a proud niece of Jeevan. We have Nishita. Okay, for your watching pleasure, hanga sir nas padwari tumka sakada ki manoranjit karchak. Nishika, okay. So are you ready to enjoy her dance? आणि आमच्या सैऱ्यापैकी कोणाचे जेवण जावन दायक जेवणा फुडें सरचे जेवण जाल्या उपरांत सर्वांनी भितर येवन तुमची बसका सांबाळची आणि आमच्या सैऱ्यांक आनी इल्लोसो वेळ आसा होकाल 10 या 15 मिनटां लागतली येवच्याक एंट्रन्साच्या दाव्या कुशीन थंयसर एक फोटो बूथ आसा कोणांनी पळयलां गी एनीबडी हॅव सीन द फोटो बूथ सो थंयसर आसा जेवच्या पयले या जेवण जाल्या उपरांत हांगा तावन वेच्या पयले थंयसर तुमी तुमच्यो फोटोज काडच्यो इंडिविज्युअल या कपल ऑर फॅमिली फोटो थंयसर फोटो बूथ आसा आनी निशिका आमकां सर्वांक नाचून आतां मनोरंजीत करता एवरीवन प्लीज हॅव अ वॉच हियर निशिका ऑल द बेस्ट
ओके निशिका, थँक यू सो मच. तसो नाच तुमकां रुसलो तर काले दिव्या ताका हात खाली आसा जाल्यार ऑल द बेस्ट निशिका. मागीर मस्तू डान्स करूंक आज येते. ओके, आज जीवन आनी सियानान म्हाका रेस्पॉन्सिबिलिटी दिली. वी वॉन्ट मोर ऑफ यू ऑन द डान्स फ्लोर. ताणें सांगलें ते येता मिसर डान्स फ्लोर ऑक्युपाय जावन आसा जे खाली आसा नजो म्हणून. त्या देखून उडून नाचतली दायकन मोन करात पाटी परत हांगासर येवन नाचूंक. यू स्टील हॅव अनदर मिनिमम 5 minutes to maximum 10 minutes. होकाल येता पर्यंत मागीर आमी आमचे सांप्रदायिक भाग आमी सुरू उरतले. हांव ते दळा डान्स करूंक जायना पूण 11 अवकाश आसा बायलां नाच. त्या देखून आमच्या सैऱ्यां पैकी कोणाचें सकट जेवण जावना दायकन जेवणाक तुमी मुखार सरचे. जेवण जाल्या उपरांत परत हांगासर हॉला भितर सरचे आनी तुमची बसका तुमी स्विकार करची. लेट्स ऑल वेट फॉर द ब्रायड टू रिटर्न, अ गॉर्जियस ब्रायड इंडीड. Yeah, the dance floor is open. Dancers, over to DJ Manish. He removido cielo y tierra y no te encontré. Y llegas hoy tan de repente y das sentido a toda mi vida con tu querer. ना मैं समझा ना मैं जाना जो भी तुमने मुझसे कहा है सेन्योरिटा, मगर फिर भी न जाने क्यों मुझे सुन के अच्छा लगा है सेन्योरिटा. No desvíes la mirada, quédate cerca de mí. मुझको बाहों में तुम घेरो, समझी ना सेन्योरिटा. चाहत के दो पल भी मिल पाए, दुनिया में ये भी कम है क्या. दो पल को तो आओ हो जाए, भूले हम होता हम है क्या. सेनोरिटा सुनो सुनो सेनोरिटा कहते हैं हम क्या. Jamás podré interpretar el sentido de las palabras que me dedicas, pero el calor de tu mirar me hace sentir como la más bella señorita. निगाहों ने निगाहों से कहीं अरमानों की दास्तां है सेन्योरिटा. ये चाहत की मोहब्बत की सारी दुनिया में एक ही जुबान है सेन्योरिटा. मुझसे अब नजर ना फेरो, आओ पास तुम मेरे.
मुझको बाहों में तुम घेरो, समझी ना सेñorita। चाहत के दो पल भी मिल पाए, दुनिया में ये भी कम है क्या, दो पल को तो आओ खो जाए, पूरे हम होता हम है क्या सेñorita, सुनो सुनो सेñorita कहते हैं हम क्या। जो भी पल बीता हे señorita, it's been 24 hours, I need more hours with you. Spent the weekend getting even, ooh. We spent the late nights making things right between us, but now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and let me close. There's girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. रात को होगा हंगामा जब चमकेगा चंदा मामा, सूट बूट को गोली मारो के आजा। रात को होगा हंगामा जब चमकेगा चंदा मामा, सूट बूट को गोली मारो के आजा। यारों की यारी ताज़ी करारी, उस पे है मौका फिर काहे की दुनियादारी। म्यूजिक लगाए महफिल जमाए, दुनिया की ऐसी की तैसी नो जिम्मेदारी। ओ क्या छोरा, ओ क्या छोरी, ओ से everybody say वो हम भी, ओ तुम भी, चलो हो पजामा पार्टी। सभारंच्या सैऱ्यांचे जेव हंगच रावा नॉट अ ब्रेक उण्यार उणे 10 मिनिटां लागतात हो काल येवंक, त्या देखून हो अवकाश तुमकां दिला बंगराळो अवकाश। जीवन आणि सियानाच्या काजाराक अनेक फावटी डान्स करूंक मेळना चान्स, सो दिस इज द गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी, लेट्स मेक द मोस्ट ऑफ इट। आणि उरल्या काजारांक डान्स करूंक मेळटले, त्या देखून भुरग्यांनी हांगासर येदुळो आमकां ग्रीन सिग्नल दिला, सो लेट्स जॉइन विथ द चिल्ड्रन एंड दीज टू एज वेल। लेट्स सेलिब्रेट फॉर द नेक्स्ट 10 minutes until the bride arrives. DJ Manish. Slow it down. ओ कि तेरे संग यारा अख लड़ने लगी, लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी। एक तेरे संग यारा अख लड़ने लगी, लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी। ओ तेरे दिल के इशारे ये तो पढ़ने लगी, लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी।
इशारे ओ लड़की आंख मारे ओ लड़की आंख मारे ओ लड़की आंख मारे Everybody in the place. Give me some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live 1,000 million lives. My patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Is this entertaining? Last 5 minutes until the bride arrives. Everyone please join the dance floor, all the girls. Come on. किस्मत होगी तेरी रंगों में
한 잔의 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 섹시 레이디 오빤 강남스타일 섹시 레이디 배가 누가
या कोणाचे सकट जेवण झाला दायकन सर्वांनी या कोणाचे सकट जेवण जीवन अँड सियानाज वेडिंग थँक्यू चिल्ड्रन हशंत मागिरी डान्स करा जायते बायला स्टार्ट जाताना या बेल जालो गी फुला बंगारांनी तशेंच रंगरंगाळ सड्यान नेटोन आयची योकाल बाय आमचे मध्ये सोपच्याक परत आयती आसा बसून आसले कडेनच आमी सर्व DJ मनीषाच्या संगीत सवे ताका आमी स्वागत करूया लेट्स ऑल फोकस आयज एट द एंट्रन्स वी हैव अ स्पेशल एंट्री चादर एंट्री ओ 16 बरस के 2 कदम चौखट के बाहर क्या गए तेरी कुड़माई के लेट्स वेलकम अ ब्राइड एंड व्हाट्स द बेस्ट वे विद अ क्लैप बनो परदेसिया के देश के चौबार तुझको भागे तेरी कुड़माई के दिन आ गए ले रहा सो बनाए तेरी माई बाबुल का घर बार डांस करा दो गेंदा गुलाबों से सजी डोली तेरी तैयार है झूलों के मौसम वो तेरे हमसे रोके भी रोके ओके परत आमच्या मध्ये सोपते असा होकाल बाय जोरान ताळयो दिन आमी परत ताका आमी स्वागत करूया उडुलच्यो ताळयो पावून आतल्यो ओके थँक्यू फॉर बॉयज फुला बंगारांनी नेटून आमची होकाल बाई सोबीत दिसता गी ना ताळयो ताच्या सोबायक ताळयो सकड मेहनत घेतल्या सर स्त्रियांक सोजा गेल्या तशेंच रेगो गेल्या कुटुंबाच्यांक येस जीवन आणि शरण हांगासर बसात येस कम समथिंग स्पेशल कमिंग अप विथ लव Get ready, team. Well, special attraction of this celebration. Everybody focus your eyes on the dance floor. पहन के जोड़ा लाल कलर का तूने मचाया खूब तहलका बाय गॉड तू लगती है जैसे स्विमिंग पूल में फूल कमल का चल दिखा जरा जो तेरा डांस मूव है सुन जरा मस्त ग्रूव है मामला फूल प्रूफ है सोनिए दिल पे गिरी एक जोर की बिजली लौंग का तेरे जब लिश्कारा चमका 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 शो मी द ठुमका सारी फिक्रें तू शेक हुए दिल थे रखता डांस वाले ग्रूव पे नाचू मैं तू स्टेप मेरा वेक वे आज सारे काम कल पे डाल के तक दिन नाची जाए ताल पे इसको जैज ब्लूज सारे भूल के ऐसे वाले गीत पे तू झूल के भले किया छैया रे अब करता था थैया रमैया मस्तावैया हे मस्तावैया अय्या हो रामैया हे मस्तावैया हो
हे वस्तावय्या अय्या हो रामय्या हे वस्तावय्या हो रामय्या वस्तावय्या रामय्या वस्तावय्या याद च तेरी मैं ता जागर रातां नूं रोक ना पावां अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं तारे गिन गिन याद च तेरी मैं ता जागर रातां नूं रोक ना पावां अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं हो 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 इश्क तेरा तड़पा दे Well, what best could Jeevan and Siana expect on this special day than this wonderful performance? Ruslantar Talia once again. Yes, with that same spirit, may I request Jeevan and Siana to take on stage along with Lester and Cheryl. Well, we all agree that Siana is Jeevan's sweet honey. The next part of the ceremony is to highlight the band of matrimony with Karyamani. Rang rangal sadyar sopti aichi hokal by ritogolo. Bangar borla pun ek kazari stri mun lakshana pasarchak hi ek nishani जावन आसा. आता जीवन ताच्या गळ्या बवरी ही निशानी सोबयत असताना आम्ही सर्व एकडीबर उबे रावया कित्याक म्हळ्यार हो जावन आसा अमूल्य वेळ. जेन्ना पवित्र सभेन तांकां होकल आनी न्हवरो म्हूण पासारला आतां करियामनी सभेन ताची म्हूण ते स्विकार करनासता. जीवन शी इज ऑल योर्स. Let's join our hands together. Jeevan, what was the time when you adorned the Karyamani? It was 9:51. तो वस्तु वेळ हर एका वर्सात तुवें उडासान दवरचो. ते मुखार आसा वॉच मोबायलाचे प्रकार. इट वॉज 9:51. ओके, आतां हांगासर सुबीत होकाल आमच्या मुखार सोंपते आसा. आतां अती सोबाय आनीक सोडोवच्याक थंयसर जेले आसात. जेले मोग पासारतात आनी रंगरंगाळ जेले हांगासर आयते आसात. उलो दिता जीवन आनी सियानान ते आपल्या हाती तेमी घेवचे आनी कोणे आय लव यू फर्स्ट म्हणलें ताणें फर्स्ट जेलो घालचो. It's time now. Come on, let's cheer them. दोगांय हट्टी. Let's see who's going to give. Okay. Okay, Siana surrendered. जीवन सियानान तुका एक चान्स दिल्या मुखार तुका एक अवकाश. यू ऑल्सो हॅव टू सरेंडर इन लाईफ. दॅट वॉज जस्ट अ निशानी फॉर यू. ओके, आता हांगासर आमच्या मदें सोंपते आसा नोवेन्स काजारी जोडे. पूण लास्ट एंड फायनल क्लायमॅक्स उरलां ते पर्यंत कोणी बसनात काही. ओवर टू जीवन एंड सियाना. समझदार को इशारा ही काफी है. Miss me. Don't close your eyes. Kiss me. Woo! Freeze the moment, freeze. Lips on your fingertips and happy. Okay, presenting to
the very first time, Mrs. and Mr. Jeevan and Siana Rego. On that note, they want action replay. Kiss me, close your eyes, miss me. Close your eyes and kiss me. I had a closer look. Okay, दायकन सर्वांनी बसचे आणि काही पळोवंक मेळना. Once more, Joshua आणि दिव्या तुमकां. ओके, तुमच्या काजाराचो दीस उडासकन तुमकां तो once more. ओके, आतां मुखले कार्य आमी आतां सांप्रदायिक भाग चलोवन व्हरतली हांव. पयल्यान पयलें उलो दिता बाय ग्रेसी डेसा. तशेंच जोश्वान मुखार सरचें आनी जीवन तशेंच सियानाक पासोडी आयरकन मान करचें. सोवो सुरंगारून हांतुळली सुसी माणिक नी फजाला होरेता दावे कुशी माणिकानी फोटो काढून कसा सिंपिये तुझे वोंटी निफस जाला मोती होरेता एक फोटो काढा होरेता दावे खुशी. तशेंच कोंकणीची आवय बापूय श्रीमती श्री विन्सेंट आणि फेल्सी डिसोजा. तशेंच भाऊ स्टीफनी संगाता येवचे. मोदे वोडले लारे दिस्टीक पोडले शहर होरेता मावाड्याचे हो कालानी खेळतीत गुरपोळ्यांनी तांसो लायलो पाग दोड्या सरपोळ्यांनी. या भाऊ स्टीफन आणि बहीण शरल विश करात भाऊजीक आणि बहिणीक. काल सांगू कसं हांव केदाळा पोदोरन जाता म्हणगी. ओके, एक पिक्चर. आता तुम्ही त्याने रावात आणि नवऱ्याची विल हॅव टू फॅमिलीज टुगेदर. डिसोजा विन्सेंट अँड फेल्सी सांगता रावात टू फॅमिलीज. ही पिक्चर मागीर मेळना. दिव्या जोशवान ग्रेसी बाय येस स्टीफन. या हे जातस एनिक आणि एक सन्मान असतले. Yeah, 2 families completed today with the union of Jeevan and Siana.
position, please. ओके स्टीफन ती फुलां मम्मी डॅडीच्या हाती दिवचे फुलां तोरे आणि हांगासर जोशवान आणि बाय ग्रेसी जीवन आणि सियानाच्या या लग्नाद्वारी 2 कुटुंबां 2 काळज सांगत आयल्यांत आणि एकवटसो संकेत जावन पहिल्या आवयो बाय ग्रेसी आणि बाय फेल्सी फुलां तोरे दिवन किस दिवन एकामेकाक मान करतात तालियां तशेंच विन्सेंट आणि जोशवान all those are happy for the families come on let's hear it for them okay तशेंच आता सासूमाईची जाव्याक मुदी बाय फेल्सी उडुलतावन अत्रेगान राखून आसा आपल्या जाव्याक जिवनाक मुदी शिवून मान करच्याक तिने तशेंच कुटुंबांतल्यो कितल्यो मायो आसात हात वयर करात पळय या सकडांनी कसरेंत पयशे दवरल्यात म्हूण चिंता उडोले तर सांगलां सकडांय की त्या देखून माय माव पागूर माव सकडांनी आयते रावचे पयल्यान पयले माय फेल्सी या लेस्ट तू आ लॉट लाईन मायो सकड मुज्या उजव्या कुशींतावन यात उजव्या बगलार कित्याक उबो होरेता माया पोईता देडा पावंडाची मुदी वज्राची माई दिता म्हणटा काही शिकून दिवंक ना देड्याक काही शिकून दिवंक ना मुदी वज्राची माई दिता म्हणटा ती मुदी घालून होरेता पोसाना कामिसाक दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका मायो दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका गळे करनाकात मायो बेगी यात बेसावन दिवन हांगास रावचे फोटोक बगलार कित्याक उबो होरेता मावा पोईता 12 वरांचो शेलो जरीसो माऊ दिता म्हणटा 12 वरांचो शेलो जरीसो माऊ दिता म्हणटा तो शेलो घालून होरेता वसाना सांगिल्ले दायकन मुखार येवचे दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका ओके तशेंच दिष्ट आजी आसा जायत तुका होरेता नष्ट जायत आजी दायकन फुडें सरचे आणि आपल्या नातवाक मुदी शिवून मान करचे बगलार कित्याक उबो होरेता होकाला बेगी मुखार यात पोईता रक्ता मासाची कूड आपणाची होकाल दिता म्हणटा रक्ता मासाची कूड आपणाची होकाल दिता म्हणटा ती कूड घेऊन होरेता भोवूंक वसानाका ओके हांगासर आजी आसा सेलिन डिसोजा आपल्या नातवाक मुदी शिवून तिने मान केला आणि ओडले बेसावन दिला तिचेंच आवक तांकांय फावो जावच्याक नातू तशेंच सुनेचे हांगासर लग्न पळोवंक देवान तिका फावो केला लांब आवक बोलायकी सदांच तिका आमी मागता ओके ओडले बेसावन दिवचे मायन कितली नातरां जावंक पंट पळोवचे बाग वेग्गी
मेळून दी म्हूण व्हडलें बेसांव दिलां मायन सेलिन डिसोजा. देव बरें करूंक माय एक फोटो काडची. या विन्सेंटाची आवय ती जावन आसा. ओके, आतां हांगासर आमी आतां ओपसून दिवनचें कार्य चलोवन व्हरतली हांव. त्या देखून व्हंकलेची कुटुंबाची दायकन मुखार यात. न्हवरो म्हज्या उजव्याक आनी न्हवऱ्याची कुटुंबाची सकट ताच्या बगलेक तुमी रावचें. या दायकरून तुमचो सहकार आमी आशेत हांव. मुखार यात कुटुंबाची व्हंकलेची पयल्यान पयले आवय बापय तशेंच भाव आनी भयण ताका बेसांव दितली. ताचे नंतर कुटुंबाची मलगडी मुखार सरात आमी जराल बेसांव दितली हांव. या व्हंकलेची आवय बापय मुखार या. विन्सेंट फेल्सी आणि सुजना कादोळे 8 दिसां फुडे भाव आपूं घेता. भावाचे स्पेशल बेसांव हांगासर जावयाक. 8 दिसां फुडे भाव आपूं घेता. एक तोडपे तांदूळ बाये आसडून काड गो कुंडो बाये आसडून काड. ओके, वॉच तशेंच ब्रेसलेट दिवन मावान जाव्याक मान केला. त्या देखून मावाक आनी जाव्याक आमी ताळयो दिवन उल्हासूया. तुझ्या नोऱ्याच्या गुस्तार बाये लोणयेन खागो. माते भोर. ओके, बापलो हांगासर आसा व्हंकलेस. बाये पाट भोर विणे बाये पाट. आता व्हंकलेची व्हॅल्यू आनी की सडली. वेताय मुगो आनी कोणाकी बंगार दिवंक आसल्यार मागीर आमी येदोळस येयलो वेळ जाला त्या देखून उरल्यांनी मागीर रावनचें. वेताय मुगो भयणी बाये आमचे सांगातिणी. ओके, व्हंकल तुमच्या बेसावाक आयती जातली. वेळ चड नातले वरवीं आमी जराल बेसांव दितली हांव. दया करून मम्मी आनी डॅडी पयल्यान पयले मुखार सरात. तुझ्या नोऱ्या बराबर आमचो सोमेस्तान मोग बाय तुझ्या काळजात. पुटलून दर नकीच दी मम्मीक 9 महिने वोवून इतले पर वर्सां सांबाळला. त्या देखून लेट ऑल द टियर्स ऑफ इमोशन्स फ्लो. या डॅडी तिके स्ट्रॉंग. तशेंच भाव स्टीफन आनी भयण शेरल. वोच वोच गो बाये तुझ्या भरताराच्या घरा. तुझ्या भरताराच्या घरा सुखान राज करण राव. तुझ्या माय मालगडी सगळे आमी उबे रावया. आमचो उजवो हात व्हंकलेचेर आमी उबारया. त्रिएक देवाचें बेसांव ताका आमी देवया. सर पुदवेदार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे बेसांव ह्या वक्ता सियानाचेर देवून दी.
सर्गी आसचे आंज बडवे ताची जतन घेवन दीत सर वायटा विघ्ना अनवरांतले ताका राखून दीत आनी सांबाळून दीत रेगो गेले कुटाम सोबोंक नेटोंक ते फुडें सरता आसतना मोरये मायची मजत सदांच ताचेर आमी मागतां जशें काना शहरांत वायन उणो पडल्या वेळार मोरये मायन जेजूची मजत घेतली त्याच प्रकार सियाना आनी जिवनाच्या कुटुंबांत कितेंच उणें जायना जावं मोरी माय सदांच तांची जतन घेवन दिवणी मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आतां तुमच्या कुटुंबाक तुमी स्विकार करचे पयले थंयसर माय आसा ग्रेसी डेसा तिणें बेसांव दिवचे आपल्या सुनेक. हांगासर बापू आसा मानेस्त विनय डिसोजा. आतां होकलेक रेगो गेल्या कुटुंबाक ओपसून दिवच्या पयले सिंतिमेंताल उतरां घेवन. मोगाच्यानो आज या बागे दिसा सियानाक हांव ओपसून दिवचे तेन्ना म्हाका मस्त उल्हास भोगता तशेंच म्हाका इल्लें दुखी भोगता कित्याक म्हळ्यार सियाना म्हळ्यार मस्त दयाळ मोगाळ देवाचें देणें तेणी जाय की आमच्या कुटुंबांत मस्त दयाळ जावन मोगाळ जावन देवाचें देणें जावन आज मुसर व्हड जालां. हर एका विशयांत ते मुखार ल्हानतावन ते मालगडें दूं जाल्यार ताज्या आवय बापायक सांगता हर एका विशयान तें सहकार दितालें. ताज्या भावाक ताज्या भयणीक तें हर एकटी सहाय करतलें. आज हांव ताका ओपसून दिता आसतना ताजें परजळीक जीवन तुमच्या रेगो फॅमिलीक जिवन तुज्या सांगता येता आसतना तें परजळीक जावं दी म्हूण म्हजें मागणें. देव बरें करूं. आतां गॅरंटीची उतरां मानेस हिलरी डेसा मावळो हांगासर. तुमच्या भुरग्याक देवाच्या बरांचेर आनी मोगान वाडयल्यात. तुमकां रेगोवेरा कुटुंबाची बऱ्या तरान वाडोवन व्हरतले म्हणून तुमकां ह्या प्रमाणे तुमकां वाचयता. ओके जीवन सड्ड वेळ सियानान आसचें तुजे कडेन मू. ओके तर तूं कितें सांगूंक आशेताय. तुमी सियानाक पळयल्लें की व्हरतो मोग दिवन हांव ताका 100 वर्सां 200 वर्सां न्ही अंटील एंड ऑफ टायम पळयता. ओके अंटू इटर्निटी. संतोष भोगला तुमकां त्या देखून उखलून नवऱ्याच्या हाती दिया आनी नवरो म्हणटा आय एम अ कॉम्प्लेन बॉय. ये नारी ये आमचे घरी ये तुका फुलान सपयता तुका साडयेन नटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी. ये नारी ये आमचे घरी ये तुका फुलान सपयता तुका साडयेन नटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी. ओके जीवन कितले केजीज. 1000 पाउंड. 1000 पाउंड. ओके आज जीवन तशें सियानाक देवान हो दीस वावो केला अशेंच उखलून धर ताका सुखान दुखान तशें संतोषांत आमी सर्व आमी उबे रावया आनी देवाक अर्गां दिवन आमी लावदाते गावया. Laudate Dominum, omnes gentes, omnes populi, quoniam confirmata est, sufer nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum, et veritas
Domeni monetine eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saeculum saeculorum. Amen. Laudate Dominum omnes gentes, omnes populi, quoniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini monetine eternum, et veritas Domini monetine eternum. Shall we say 3 cheers to Jeevan and Siana? Hip hip! Hip hip! Hip hip! 3 cheers to the Regos and the D'Souza's. Hip hip! Hip hip! Hip जमलेल्या समेस्त नावी जीवन आणि सियानाक हांव इवलिन डिसोजा, आयचे केटरर्स चॉईस सुरतकल, DJ मनीश, तशेंच ब्लिंक फोटोग्राफी आणि दिवाज इव्हेंट प्लॅनर्स हांचे नावी बरे लग्न पळोवन मागता. विश यू बोथ अ हॅपी मॅरीड लायफ, अ हॅपी जर्नी टू द वंडरलँड ऑफ वेडेड लायफ. या ओके, आता दायकन सर्वांनी तुमच्या बसकेक पाटी वेचे. पहिल्यान पहिले आम्ही रेगो गेल्या कुटुंबाची सगळ्यांची आता ग्रुप फोटोग्राफी काडटले हांव. दायकन सर्वांनी तुमचो सहकार दिवन सो, आणि सोजा गेले कुटुंब दायकन तुम्ही आयते रावचे, तांची फोटोग्राफी जातास 2 ग्रुप फोटोग्राफी, ताच्या उपरांत आम्ही विशिंग स्टार्ट करतले हांव. दायकन तुमचो सहकार आम्ही आशेतले हांव. या रेगो फॅमिली एवरीवन प्लीज जॉइन फॉर द ग्रुप पिक्चर. इंडिविजुअल फोटोग्राफ्स ना, it's going to be flowing wishes. Rego family, quick. Yeah. Wish करूंक आता ना दया करून please. Yeah. या रेगो गेले कुटुंब सकट मुखार सरात विशिंग आमी मागीर इल्लो वेळान आमी दवरतले हांव. या सियाना and जीवन. किन्नी गोळी वेच्या आमच्या सेरियांक बस 5 मिनिटांनी सुटतले. त्या देखून कोणाचे जेवण जावना जाल्यार या जेवण जाल्ली आमची सैरी दायकन 5 मिनिटांनी थंयसर बस सरशीन तुमी वेचे. ओके, भुरगीं सकड मुखार यात पळय, वडा मात पाटल्यान रावात. म्युझिक सॉफ्ट प्लीज. या कुटुंबाच्या अपेक्षा प्रमाणे आमी आतां हांगासर फोटोग्राफी ग्रुप फोटोग्राफी काडटले हांव. कित्याक म्हळ्यार हो अवकाश आमकां मागीर मेळना. त्या देखून रेगो गेले कुटुंब पयलें फोटोग्राफी, ताचे नंतर ओकले गेले कुटुंब, सोजा गेले कुटुंब दायकन सर्वांनी आयते रावचे. आणि सैर्या पैकी कोणाचे जेवण जावना थंयसर केटरर्स तुमच्या सेवेंत आसात, दायकन सर्वांनी वेळार जेवचे. आणि हे ग्रुप फोटोग्राफी जाताच आमी आयच्या संभ्रमाचो अकरेचो वांटो बायलां नाच आमी आसा करतले हांव. थंयसर डीजेच्या सेकेल स्टेजीच्या सेकेल जागो आसा, सकट नाचप्यांनी थंयसर वेचे नाचून कार्य सबोवचे.
Yeah, please cooperate so that we can finish off the group picture quickly. Okay, class Rego, get ready. ह्या फॅमिलीची फोटोग्राफ जातच थंयसर डान्साक तुमी वेचे कित्याक मागीर सुरसूर नाकात वेळ मेळूना म्हणून. Okay, in action everyone. Please cooperate with Blink Photography. Not done yet, not done yet. बाबा एल्विशाक बेस्ट येयलें तुमी सकडायनी. ओके, ही सकड थंयसर डीजेच्या स्टेजीच्या सकला वसा आयच्या संभ्रमाचो 11सो वांटो आमी आरंभ करतले. हांव आतां दाय करून होकलेचे कुटाम सकड मुखार येयात. या उलयतलीं पुरा. ओकलेचे कुटाम दायकन मुखार सरात. या विश करूंक थोडींच मिनटां आसात. Bride's family, please join for the photographs. Bride's family, last and final call. Muja mama, ani hawn Santa Tuca. Muja mama, ani hawn Santa Tuca. Ani mazoriच्या पिला लागीं फेड मांडिनाका. Ani mazoriच्या पिला लागीं फेड मांडिनाका. Undir mama आयलो आनी पांच पोना लिपलो. Undir mama आयलो आनी पांच पोना लिपलो. आनी mazoriच्या पिलान ताका एका घासान हायलो. आनी mazoriच्या पिलान ताका एका घासान हायलो. या या माया या, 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 या या माया ya. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache.
ओके हांगासर जीवन आनी सियाना तुमच्या अभ्यासा वकायती जाता दायकन म्हज्या उजव्या कुशीन हांव येवन तांकां अभ्यासावची Katrina, Katrina. तुका बायकला जाऊन माईक बोर्डना माईक तामका बँड्रा बोर्डना बँड्राच्या त्या राणांक तुका लावी शिकयता. कात्रिना, कात्रिना. बायकला जाऊन माईक बोर्डना माईक तामका बँड्रा बोर्डना बँड्राच्या त्या राणांक तुका लावी शिकयता. The hottest girl in the world. Tumka lagai ke we rock your world. झुमका गिरा दे जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे. Just flowing wishes. Just flowing wishes, please. धड़कन की कदम से कदम मिला दे. नहरों से चाल के जाल बिछा के दिल Okay, हांगासर मोटरनीचे बेसांव. सारे दीवाने माने वो देखी कोई ऐसी गाल. देखी लख लख परदेसी गाल. Ain't nobody like my देसी गाल. देखी लख लख परदेसी गाल. सबको सोनी साड़ी देसी गाल. Who's the hottest girl in the world?
सपनों के दिन है सपनों की बातें Where's the party tonight Dance with me baby won't you dance with me all night Won't you party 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 Motornice versam by Leticia. प्यारे प्यारे लम्हे प्यारी प्यारी बातें सपनों के दिन है सपनों की रातें पूछे हैं दिल के तराने बजने हैं गीत सुहाने रहते हैं सारे दीवाने तो नचले नचले all night Tonight, so down low, where's the party tonight? On the dance floor, सपनों के दिन है, सपनों की रातें. Where's the party tonight? Dance with me, baby, won't you dance with me all night? Won't you party, party, party? Won't you on the floor all night? నువ్వు అమ్మి అమ్మి అంటాంటే నీ పెళ్ళాన్నైపోయినట్టుంది రా స్వామి నువ్వు స్వామి స్వామి Yeah, make it fast, everyone. Make it fast. We have last 5 minutes for the couple to dance. अकोल नवऱ्याक डान्स फ्लोराक इन्वायट करता आसा फकत 10 मिनिटां उरल्यांत 10 मिनिटां डान्स फ्लोर म्युजीक बंद जाता विश मागीर करयत फोटो मागीर काडयत दया करून अकोल नवऱ्यान हांगा येवचें Last 5 minutes, everybody please join on the dance floor. Thank you everyone and have a good night.
Guys, the time is up. I request G1. Hokal Naurian, Dayakarn, last song again, Changa. For the last song. Okay guys, form a circle. G1 and Sienna be in the center. Make a big circle, okay? You put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. This song is exclusive for the bride and groom. जोर का झटका हाय जोरों से लगा, हाँ लगा। शादी बन गई उम्र कैद की सजा, हाँ सजा। जोर का झटका हाय जोरों से लगा, हाँ लगा। शादी बन गई उम्र कैद की सजा, हाँ सजा। ये है उदासी, जान के प्यासी, शादी से अच्छा तुम ले लो फांसी। लाखों दुखों की होती है ये वजह, हाँ वजह। जोर का झटका हाय जोरों से लगा, हाँ लगा। शादी बन गई उम्र कैद की सजा, हाँ सजा। Thank you guys. Thank you so much. Grab whatever it takes. This is the dead final song. Come
thank you so much. This is DJ Money signing off. And 3 cheers to GN and Sienna. Hip hip! Hip hip! And the louder one, hip hip! Thank you. बोलेंगे तुझे आंग सूर्य पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मोजा रावगे ससनाची दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवलो आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांदून आयलो पावस आंगान पडली फुलांची रास आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मोजा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची आ बोलेंगे तुझे आंग
चिंता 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 सदा मना हांव सोदतां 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 हाताक मेळना सदां राखतां राखतां तरी मोकार येना तूं मोगा खंय आसाय कोण ना हांव चिंता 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 सदां मनान हांव सोदतां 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 हाताक मेळना सदां राखतां राखतां तरी मोकार येना तूं मोगा खंय आसाय कोण ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बगना दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपना सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केन्ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना बोगणा म्हजी मोगा मोगाळ वाचपान वाजली म्हजो मोग पळून रूख जडां लजली म्हज्या आपूट मोगान काळी मोडां भिजली गांवार तुजी म्हजी कोबार गाजली बोगणा म्हजी मोगा मोगाळ वाचपान वाजली म्हजो मोग पळून रूख जडां लजली म्हज्या आपूट मोगान काळी मोडां भिजली गांवार तुजी म्हजी कोबार गाजली जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बगना दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपना सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केन्ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना हजार पावटी उगडास तुजो दोस्ता तुका म्हजेंच करूंक मोतीन सदां चिंता न्हिदे विणे म्हजी रात पाशार जाता तुका आपणावच्याक आवडेता दिसाक हजार पावटी उगडास तुजो दोस्ता तुका म्हजेंच करूंक मोतीन सदां चिंता न्हिदे विणे म्हजी रात पाशार जाता तुका आपणावच्याक आवडेता जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगू हांव कोणाक म्हजी बगना दीस रात म्हाका गो तुजी सोदना दिसा उजवाडा की तुजीच सोपना सांग बाये तूं म्हाका मेळटाय केन्ना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या